I wanna feel your hands all over my body. So pull me in closer, 'cause I need you tonight, yeah. Feel my heart beating now, I'm burning for more. Am I flying or falling in your arms? Inside of me, the fire breathes, and in the dark we keep on holding on. We're holding on.
गुड मॉर्निंग. समेस्तांक बऱ्यांतलो बरो दीस आवाज मागता. आज या सोबीत दिसा या सोबीत बनपाच्या खुशीन आमी समेस्तां सांगता जमल्या. आज मनिस्त एराल अंद्रादे आणि फेमिना मॉरस तशेंच तांचे बाळ इवान अंद्रादे हांकां एक वर्तो दीस म्हण येता. ती आज आपल्या जिवितांतले वर्ते घडीत म्हणजे आपल्या घरांत तकलाचे कार्य ती आज चलोवन व्हरतात. तितले मात्र न्ही, तांच्या मोगाळ भुरग्याक 1 वर्स येदोळूस संपला तसो संभ्रमाचरण आज ती हांगासर चलोवचार आसात. तुम्ही समजता कुटुंबाची मोगाची वाड्या घरां इश्ट मंत्र पुरा सांगता हांगासर या कार्यांत हजर जावच्याक आयल्यात. तुमकां समजतांक या कुटुंबाच्या तर्फेन मोगाचो स्वागत सुस्वागत हांव मागता. येतोळूस कोण तुम्ही हांगासर आयल्यात तुमकां कोणायकी राखय नासतना आणि फाटल्यान येवच्या कोणायकी दुखय नासतना हे कार्य आमी आतां आरंभ करता. पयले हांव स्वागत करूंक आशेता आमच्या जुवांव पावलो दुसऱ्या कॉपेलाचे चापलेन आमचे सवय आसात मानदीक बाप जेसुदास डिकोस्ता बाप हांगासर आयल्यात. ह्या कार्याक आयल्याक तुमकां मोगाचो कुटुंबा तर्फेन आमी समाजाच्या तर्फेन स्वागत सुस्वागत हांव मागता. तशेंच आमी हे घर हांगासर उबें जालां बाळूक जेजूच्या वाड्यांत आनी बाळूक जेजूचो वाड्याचो गुरकाराम मोमानिस्त डेनिस फर्नांडीस हांगासर आसात. गुरकाराम म्हणून तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत सुस्वागत. तशेंच आमचे सवे ब्रदर रजत लोबो हांगासर आसा. ब्रदर तुमकांय मोगाचो स्वागत. तशेंच तुमकां समेस्तांक हांगासर येवन हे कार्य सोबोवंक हांगासर वेळार आयलेल्या तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत आनी सुस्वागत हांव मागता. पयल्यान पयले आमी ह्या घराचे उक्तावन आनी बेंजार कार्य चलोवन व्हरता. तुम्ही समेस्तांनी या मागण्या विधींत आनी बेंजार कार्यांत वांटेली जाय म्हणून ह्या कुटुंबादारांची आशा आसा. पयले आमी घराच्या मुखल्यान वेता. घरचो येजमान आनी येजमानी एरल आनी फेमिना मुखार सरन पयले घराच्या दरवंतार बांदलेले रिब्बन कट करतात. भितर वचोन आमी आल्तारे मुखार दिवो पेटयता. उपरांत आमी मागण्या विधी चलोवन व्हरता. या सकट कार्यांत तुमी समेस्तांनी वांटेली जाय म्हणून कुटुंबादारांची आशा आसा. देखून दायकन समेस्तांनी घराच्या बागला कुशेन समकोय जाय म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. घराक कितें रिब्बन बांदलेले आसा ते तुमी कातरन ह्या घराच्या मुखार कार्य चलोवन व्हरी जाय म्हणून विनंती करता. विनंती आसा. आता विनंती करता घराची चावी उक्तावन तुम्ही करची आणि घराला तुमच्या लागीं विनंती करता. कुटुंबादारांनी समेस्तांनी भितर सरचे त्याच्याक बघून तुम्ही भितर वयचे आणि दिवो पेटोवच्याक कुमो करच्याक विनंती आसा. Serdali Sonia, Gitu Sherata, Jini Samoshi, Duka Afrika, Maka tu ai katai, Mujhe lagi mulai tai, Mujhe sangi Jesu, Ku samkatai, Maka tu ai katai, Mujhe lagi mulai tai, Mujhe sangi Jesu, Samkatai, sedia mengucapkan sang sung yang
तुका गायता तुजो मान मोकळून बेसाडटा कित्याक तुवें म्हाका तुजोच करून घेतलाय आवयचे कुशींत हांव तुवें विसलाय सदांनी सोम्या की तुजे गाता जिवी सर्वोजी तुका अर्पिता म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजे संगी जेजू तूं संपताय म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजे संगी जेजू तूं संपताय समीच्या बुड्यामध्ये एक बरी गोबारटे आणि पवित्र ग्रंथाची नमान मेरे ऊपर बने जैसे मुझे संग रास गया मेरे तो से मन से भी पहुंच के उस चीज से आपने इसमें की सरकार नमान मेरे ऊपर बने जैसे मुझे संग रास गया मेरे तो से मन से भी पहुंच के उस चीज से आणि देवाचं पुत्र म्हणून नमान मेरे ऊपर बने जैसे मुझे संग रास गया मेरे तो से मन से भी पहुंच के उस चीज से भगवती माया महिमा बापा गणी बुद्धा गणी पवित्र महिमा बापा गणी बुद्धा गणी पवित्र महिमा बापा गणी बुद्धा गणी पवित्र आम्ही देवाची उतराई करूया लुका परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता तर मोई म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्वराची वडवी करता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या आरोग्याते संतोषान उरता कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट केली देखून या फुडा सर्व संतती म्हाका सगळे म्हणून आसात कऱ्यो कित्याक सत्यवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्यान भागेगून ताचें नांव आपल्या बेदरांचेर दाखयता तो कापळटू संततेतावन संतते पर्यंत आपल्या वाड्यान ताणें बोळ दाखयला आपल्या काळजांत गोडपण चिंतल्या घरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात पदवेदारां उंच आसनांत ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणे ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या सक्राक तो आदार दिवन आयलो उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संतते सदांक घाल मोरी सडणे 3 म्हयने एलिझाबेथी संगता रावली उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली देवाचे उतर हें वादांनी तुका क्रिस्ता म्हजो आतां आयकल्ल्या मांजराचेर एक मोठो याद आमी करूया आमी आयकलें मोयेची स्तुती गायन आनी कंटिन्यूअस आज आजच्या कुटुंबाची ताची कालचो अत्रेकी मोरये कशें स्तुती गायन केल्लें तांणी तशेंच आज स्तुती गायन करूंक फावो कित्याक आज तांकां दोतोर संभ्रम एक बरें बांदाक हांगासर आमी पळयता तशेंच दुसऱ्यान इवान हाच्या पयल्या जल्मा दिसाचो संभ्रम म्हजो मोरयेन स्तुती गायन केलें आनी तिणें म्हळें सत्यवंतान म्हजें तें विचित्र वा सत्यवंत कामां म्हजें तें केल्यात म्हजें तें दया दाखयल्या आज ह्या कुटुंबाची मागणें तेंच सत्यवंतान
आमचेर दया दाखयल्या आनी भोव उंच कामां आमच्या कुटुंबान केल्या. आज प्रत्येक जावन हे घराचें उक्तावण करता आसतना एक घर येदोळ मुसो इंग्लिशान सांगचे तर केवल एक बांदाक वा बिल्डिंग हाऊस पूण मात आसलें. पूण आज जावन एक घर वा हाऊस मात उरना बघा हे होम जावन बदलता. होम म्हणटा आसतना थंयसर एक कुटुंबाची येता आनी कुटुंबांत ते सद मातने देवाची स्तुती आमी करता. मरयेची बरी आमी स्तुती आमी करता. आनी हांगासर आसा सुबीत आल्तार. सदांच ह्या आल्तारा मुखार एक कुटुंब खंडीत जावन मागताले. देवान केल्ल्या चड आशिर्वादाक ती अर्घां दिताली. आनी दुसऱ्यान आमी आज संभ्रमचो दुसरो संभ्रम तो जावन आसा इवान असो पयल्या जल्मा दिसाचो संभ्रम. आनी ह्या वखदाक खंडीत जावन तांच्या काळजांत प्रत्येक जावन ताच्या आवय बापाच्या काळजांत पडतोस उरतोस कित्याक देवान तांकां एक देणें दिलां. कीर्तनाचें पुस्तकांत अध्याय 120 आनी 7 वळ 3 अशें सांगता. देवान भुरग्यांचें देणें दिलां सदैव खुशीचें फळ. आनी खंडीत जावन आज मनेस एराल आनी मनेस फेमिना हांकां पळोवचो सुद्दां एक सोबीत बाळ एराल तांच्या जिवितांत बाळ इवानाक फोव केला आनी खंडीत जावन ती अर्घां दिवंक फोव. ह्या सर्व उपकारां खातीर आमी अर्घां दिवया देवाक. ह्या कुटुंबा पासून सदांच मागया आनी देवाक अर्घां दिवया. मग सदांच आमचे जिवीत देवाच्या स्तुतेन भरलेलें जावचें आनी ह्या घरांत एरोन आनी फेमिना तांणी दिसपडटे ह्या घरांत आल्तारी मुखार देवाची स्तुती घालून तो स्तुतेक ताका फोव करून मागता आसतना आमची सर प्रार्थना ह्या घडये सर्गी देवा बापाक भेटून दिवया. मोगाला बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्याने कुटुंबाचे महत्व उकल दर्शें तुझे लागी मागता. बापा आमचे प्रार्थना बाबा आमचे प्रार्थना ऐक. मोगाला बापा आज नवे घर प्रवेश करच्या या कुटुंबाचेर तुझी आशीर्वादा घालू आनी तांकां आडवारांतली पिढे शिड्यांतली निवार म्हूण तुझे लागी मागता. बाबा आमचे प्रार्थना ऐक. मोगाला बापा हे घर बांदूंक विविध रितींनी आदार दिल्ल्या सर्वांचेर तुझें बेसांव घाल आनी तांच्या वावरांत तांकां जैत दी म्हूण मागता. बाबा आमचे प्रार्थना ऐक. मोगाला बापा ह्या कुटुंबांतल्या देवादीन जाल्ल्या सोर सांद्यांक सत्संग विशय दी म्हूण मागता. बाबा आमचे प्रार्थना ऐक. मोगाला बापा आमी सर्वांनी ह्या कुटुंबाच्या हिता पसत वावरूंक आमकां बरें मोल दी म्हूण मागता. बाबा आमचे प्रार्थना ऐक. मंगळा बापा ही मनाक एका वर्ष जिविताचे देणे फाव केल्या पासून एक तुझेच देणे सांग या जोड्या एरोन आनी फेमिना फाव केल्या पासून आमी तुका देव आसता आसतना फुडल्या दिसांनी ताका गरजेची सर बरी भलायकी मोतीचें समाधान वाडोवन येता आसतना तुजी कृपेन ताका फाव करून मागता. बाबा आमचे प्रार्थना ऐक. सगळ्यांची केला प्रार्थना बराबर या कुटुंबाच्या सर्व संगतीर आमच्या वैयक्तिक गरजा खातीर संगत आमी मागया. आमच्या बाबा सर्वेच्या तुझें नांव उणें जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या इश्टांक शिक्षाव आनी आमकां पाडून पडोवंक नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आशिर्वादाची प्रार्थना प्रार्थना. संगीत शाबू मोबाईल बाबा आयच्या दिसा ह्या कुटुंबाक हे घराचे देणे फाव केल्ल्या पासून आमी तुका दिल वाचता. हे नवें घर तांकां एक व्हडली खाणीक सांग तुवें दिल्ल्या पासून हे बांदाक बांदून तांकां फाव केल्ल्या पासून सर तिचे बेसांव ह्या कुटुंबाचेर वतुल्ल्या पासून आमी तुका दिल वाचता. आनी हांगासर आसच्या ह्या नव्या घराचेर
तुझो आशीर्वाद घाल तांणी भायर भितर वयतना तांचे बेटा तूं सांबाळ सर्व अनवरांतले पिडे शिड्यांतले अवघडांतले तांकां तूं राख सदांच तांणी आशिष बरी भलायकी मोठी समाधान कुटुंबां संतोष तांचे जिणेंत तृप्ती आनी ददोसकाय तूं फावो कर ह्या कुटुंबाक मेळटल्या हर एकल्याक तुवें बसयल्लें शांत समाधान तांकां मेळो दिसपटे अंतरी पवर येत आसतना तुजो दैवीक मोग सर्गीची बेसावां ह्या कुटुंबाचेर निरंतर वाडोवन दित हें आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवान Sopan moje udache na Somia ani rauni karzalo dudumaka ani maprasato zalo Sopan moje udache na Somia ani naumi karzato dutumaka ani nima prasato bozalo kapur puji kare deva duma gura sopan mujhe Sopan moje udakshenaye somia ani aunita sadolo dutumaka ani hima prasarto bozadolo Sopan moje udakshenaye somia ani जो कोण जेवता आयकोन पाळटा तो आपल्या घर करपाक लागले दोन मनशां बरे हांगासर घर बांदता हे घराने शबे पुरजे जाल्यार देवाचे उतार ताका दीस पडटे ह्या कुटुंबाक बुन्याद जावं आनी ह्या देवाच्या उतरां प्रेरीत जावं ह्या जोड्यांक ह्या कुटुंबान हांगासर ह्या घरांत जियोवच्याक आनी भद्र बुन्याद तांकां देवाचे उतार जावच्याक ह्या आल्तारी मुखार दीस पडटे देवाचे उतार वाचून नियाळून तांच्या जिवितांत जियोवच्याक हें प्रेरण जावं कीर्तन 95 हे उतार तांकां दीस पडटे प्रेरण जावं येया सर्वेस्पराक उल्हासान गावया आमच्या तारणाच्या कळपाक वाखाणुया स्तुती गितां समेत ताचे समोर या गितां गायनांनी ताका वाखाणुया कित्याक सर्वेस्पर वर्थ देव हे उतार दीस पडटे तांकां देव दिवं घटाय दिवं आनी ह्या देवाच्या उतराच्या बळान दीस पडटे कुटुंबाची विसरून देवूच तांकां आदार जावन आमी मागया आनी हे आतां पवित्र पुस्तक दोगांयनी ह्या मानाच्या आल्तारी दवरून हांव तांकां विनंती करतां मोगाचनो एवढा हांगासर आल्तारी मुखार दिव्य आसा तांचे पासून प्रत्येक आमची मागणी भेटोवया तांचे समर्पण करता आसतना आमची मागणी ह्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर जावं दी देव सदांच ताका बेसावांनी बरोवन दिवून आमी मागया बापा सगळींच्या तूं कुटुंबाची येताय आनी तूं मोगान एकवटाय आजच्या दिसा ह्या कुटुंबाक हांगासर ह्या घरांत जिवन फावो केल्ल्या पासून आमी तुका दिनवास सांबाळ घालता ह्या घराचेर ह्या कुटुंबाक ह्या घरांत जियोच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेजू मोरी आनी जुजेची भेट घेवन कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर दिसपट्टे तांणी वावून
गरजेचो आदार तांकां तूं फावो कर. तुजे भाशेन ह्या कुटुंबाच्या संसदेची एकामेकाक तांणी जतन करून दिसपट्टे पोशना खातीर तांणी दिसपट्टे वावर करून आनी तांच्या वावरांत तांच्या जिवितांत तांणी सुळसुळीत जावन तुजे कृपेन तांकां बरें. म्हूण हे भाशेन ह्या कुटुंबांतल्या सदस्यांनी प्रत्येक त्या भुरग्याच्या आवयन आनी बापायन भुरग्याची मोगां तांणी जतन घेवंक आनी एकामेकाच्या मोगाक तांणी वावून गरजेचो आदार तांकां तूं फावो कर. जशें बाळगून जेजू त्या कुटुंबांत त्या कुटुंबांत वाडत आसतना आवय बापायक काळजान शिरो तशें ह्या भुरग्यांनी वाडत आसतना इमानान आवय बापायच्या देखीक बरी चिंते मुखार ताणें प्रेरीत जावन ताणें आवय बापायक काळजान शिरोवन आनी तुज्या मेळटांनी ताणें सोदून गरजेचो आदार आनी कृपे बेसावा ताका तूं फावो कर. जेजू मोई आनी जुजे तुमच्या आदर्शकार ह्या कुटुंबान सदांच जिवंक आनी सगळीच्या बापाक महिमाने गरजेचो आदार तांकां तूं फावो कर. मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. सोम्याक दिलवासून आनी प्रत्येक एका घेवन कुटुंबाची मजत ह्या कुटुंबाचे मागून सगळ्यांत आमी गावया. बाकी कुटुंबा बेसामाचे रात सोडूंक शकता आमी देवाची कुशीक शिकय तूं आमकां बागी तुजी साथ वायटा विघ्नांतले रातांका सदा काळ. जेजू तूं आमचो राय कोणी तूं आमची माय सुजे तूं आमकां जाय आमकां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय कोणी तूं आमची माय सुजे तूं आमकां जाय आमकां तुमची ससाय. मोगाळ पुत्राचो प्रेम अवकात बरी आशिर्वाद दी आमकां. आनी तुमचे कृपेन आमच्या नांवान समेतले बापाचे आनी पुत्राचे पवित्र कृष्ण आमेन. आनी फेमिना तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. सगळें बरें जावं आनी मुखेल संप्रांत बरें जावं. आमकां दुसरे कार्यक्रम आनी एका शेजारच्या वाड्यांत ग्रंथकाला आसा देखून आमी इल्लेशें पयलीं फुडें सरता. अभिनंदन. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. Errol आणि फेमिना तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स अभिनंदन पाठयता. हांगासर येवन आपूण बायचें ही मागणी आमी आनी तशेंच घर बेल कार्य सुरू केल्या. आपण जेसुदास पिकोस्ता तुमकां देव बरें करूं जावं. As we gather in this place today, Holy Spirit, come and have your way. Have your way. As we lay aside our own desire, sweep across our hearts with holy fire. Oh, have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. As we offer up our hearts and lives, let them be a living sacrifice. Oh, have your way. Be glorified in everything we do. Be glorified in everything we say. Oh, have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home.
This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome. उडळू स्वागत करत असताना कोण आसल्यात तुमकां परत स्वागत. उपरांत कोण येवन हांगासर सांगता म्हणल्यात तुमकां सोमयिस्तांक ह्या अंद्रादे केल्या आनी मोरसा केल्या कुटुंबाच्या तर्फेन मोगासो स्वागत सुस्वागत हांव मागता. सोमेस्तांनी घट्ट ताळयो दिवच्यो आनी ह्या कार्याची सुरवात करच्याक तुमी साकार दिजय म्हूण हांव विनंती करता. आतां येदोळ उत्सव तुमकां सोमेस्तांक एक गात गोत्ता न्ही ती कन्नडांत एक सांगणी सांगतात. ಮನೆ ಕಟ್ಟಿ ನೋಡು ಮದುವೆ ಮಾಡಿ ನೋಡು. आता ಚೂರ್ ಬದಲಾಲ. आता ಮನೆ ಕಟ್ಟಿ ನೋಡು ಮದುವೆ ಮಾಡಿ ನೋಡು ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಸಾಕಿ ನೋಡು. ताका एक लायन ॲड जाल्या जैत गी ताका एक लायन ॲड जाल्या कित्याक म्हळ्यार आतां मदवे माडी नोडूनची व्हडली गजाल म्हणून बगना. कित्याक म्हळ्यार अरेंजर्स इतलें बरें अरेंजमेंट करून दितात की तुमकां काजार जावच्या वकालांनी नवऱ्याक फोन करून सांगल्यार डायरेक्ट रेस्पेराक रेडी जावन येता तितली तयाराय आसा. पूण ताच्या उपरांतले आटा विटे कितें आसात पळय एका भुरग्याक जल्म दिवन एका भुरग्याक वाडावळ करची ताका खंयचोय अरेंजर चलना. ताका आवय आनी बापाय मात्र जाय आनी त्या आवय बापायचो स्थान एका भुरग्याक दिवन आज एरल आनी फेमिनान आपल्या भुरग्याचो पयलो बर्थडे संभ्रम पयलो जल्म दिवस आचरण करूंक हांगासर ती तुमचे समोर येवचार आसात. आतां आमी सुमयस्ता घट्ट ताळयांच्या आवाजान आनी संगीताच्या नादान एरल आनी फेमिना तशेंच बाळ इवान गॅब्रियल आंद्रादे तांकां स्वागत करया. तुमकां हे कुटाम सोबीत दिसता तर जाल्यार घट्ट ताळयो दिवच्यो आनी उपरांत तुमी तुमच्या बसका स्विकार करच्याक विनंती करता. ब्लेसिंग्स इन डिस्गायज आयकलां गी तुमी आयकलां न्ही इंग्लिशांत एक सांगणी. कोरोनाच्या टायमार दोनी एरल आनी फेमिनान चिंतल्लें कोण ना. आमी दोगांय IT कंपनींत बेंगलोरांत काम करता. सो आमचो सडावत मुकलो वेळ आमी बेंगलोरांत करशिताले आनी बेंगलोरांत आमी कांय घरकाणगे जाय म्हणून तांणी चिंतल्लें कोण ना. पूण देवाची मांडावळ दुसरी आसली. आतां प्रेझेंटली एरल हायब्रीड मॉडलान काम करता म्हणजे 2 दीस वर्क फ्रॉम ऑफिस म्हळ्यार एक दीस रजा गेल्यार 5 दीस तो गांवांत आसता आनी उरलें पुरा वर्क फ्रॉम होम ताका. आनी फेमिनाक देवान बरें एक कंपनी फावो केल्या आनी तें वर्क फ्रॉम होमंत मेळना ताका आनी ते घरांत रावन काम करता. देवाची मांडावळ म्हळ्यार ब्लेसिंग्स इन डिस्गायज म्हणजे हाका कोरोनाच्या फुडें जाल्लें तर जाल्यार दोगांयनी हांगा घरांत तोकाल करन घर बंद करन बेंगलोर वचा जाय आसलें. पूण कोरोना आयिल्ल्यान हें वर्क फ्रॉम होम म्हणलें एक नवें एक कालें म्हणटात मांडावळ सुरू केल्या सडावत कंपन्यांनी आनी तांकां ताचो फायदो मेळ्ळा आनी ती हांगासर एक सोबीत घर उबें केलां आनी तांच्या वस्तेक आज तांणी सुरवात केल्या. तांकां आमी शाबासकी पटयता शुभाशय पटयता आनी सर्व बरें आमी मागता. आतां आज इवान गॅब्रियल आंद्रादे ताणें येदोळ उत्सुताचो बर्थडे संभ्रम जाला. 29 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसा ताणें ताचो जल्म दिवस आचरण केला म्हणजे त्या दिसा ताणें 1 वर्स संपयलां. पूण ताचें आचरण संभ्रमाचरण आज ती करूंक आशेतात. विनंती करता एरल आनी फेमिना हांची वडिलां दायकर्न पप्पा मम्मी हांगासर मुखार येवच्याक विनंती करता. तशेंच इवानाचो पोदोर्न आसा फ्लॉयड दायकन तुवें हांगासर मुखार येजय म्हणून विनंती करता. तशेंच लिडियाबाई मुखार ये. तशेंच एरलाची कटमादारा दायकर्न हांगासर मुखार येवच्याक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. मुखार सरात ऑन द काउंट ऑफ 3, 2, 1 here we go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord
वोदोर न्हू मुखार सरा. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. विनंती करता मायमा केटरर्स पेरमुदे आता तुमकां बसुल्या कडेच कातरल्या केकीची गोडसाण तुमकां साकयतात. ओवर टू मायमा केटरर्स पेरमुदे. या सुंदरबार अपूर्बायची केक तुम्ही सेवनून आसात. आती तुमच्या भलायकेचो ग्लास येदोळूच येवन पावला. आमकां सोमेस्तांक या कुटुंबाक बरें मागोवंक बाळ इवान गॅब्रियल अंद्रादे हाकाय बरें मागोवंक आशा आनी मोन आसा. पूण एक सूक्त व्यक्ती हाचे खातीर नेमलेलो आसा. हांव आतां सडीत कितेंय उलय जाय म्हणून ना. हो व्यक्ती इतलो फामाद गी हांवें सांगची फर्स्ट लायन तुमकां हो मनीस कोण म्हणून कळटा. आनी तो जावन आसा आमच्या बचपे फिरगजीचो. आनी तो आमच्या बचपे फिरगजींत वडिलांच्या क्वायराचो मेस्त्री तो जावन आसा. इतलें सांगतनाच सगळ्यांक कोण म्हण तो कळ्ळो. देखून कांय सस्पेन्स दवरनासतना हांव आमच्या सव्यासच्या श्रीमान ऑल्विन नरोना तुमकां आपोवणें दिता. आमो सोमेस्ताचो सेंट जोसेफ्स PU कॉलेजींत मेस्त्री जावन क्वायराचो मेस्त्री जावन आमो सोमेस्ताचो साबार जाणांचो हांगा आसलेल्या साबार जाणांचो शिक्षक जावन ताणें हांगासर आमकां बऱ्या फुडाराक पावोवच्यांत मस्त वावुंटांनी वावर काडला. आतां फेमिना आनी एरल तांच्या जिवनाचे प्रमुख 2 गणितां हांगा आचरसिताना आतां आमो सोमेस्ताची भोगनां हारोवन ह्या कुटुंबाक बरें मागच्याक मानेस्त ऑल्विन नरोन हांगासर मुखार येतात. सर तुमी मुखार येवचें आनी आमच्या सोमेस्ताची भोगनां हारोवचीं आनी बरें मागच्याक विनंती करता. देव बरो दोनपार सोमेस्तांक. गुड आफ्टरनून. गुड आफ्टरनून. ओके म्हाका इस्कालांत भुरग्यांनी तमाशे करचे असेंब्लीर 2 फावटी सांगा जेत पडटा. दुसरे फावटी म्हाका जाप येता. हांगा तशेंच केलें हांवें. सोमेस्तांक देव बरें करूं. रोशन म्हजी बरी वळख करून दिल्या तुकाय देव बरें करूं. मोगाच्यानो एका सामान्य मनशांच्या ह्या व्यक्तींच्या जिवनांत थोडीं स्वप्नां आसतात. सादी स्वप्नां म्हण येता हांवें सकाळीं सदां जावन एक सामान्य जावन जियेतना थोडीं सादी स्वप्नां आमकां सोमेस्तांक आसतात. एक बरें शिकप हें बरें शिकप म्हणलें मागीर समजता त्या टायमार समजनातलें रे. एक बरें शिकप म्हण येता हें स्वप्न आमची पॅरंट्स जे आमची जल्मदातारां स्वप्न येतात. ताच्या नंतर व्यक्तीची स्वप्नां आसतात हे बरें काम बरो उद्योग. ताच्या नंतर एक बरें सांगाती वा सांगातीन. ताच्या नंतर एक दोगां एक या दोगां आतांच्या काळार दोगां भुरगीं आनी ताच्या नंतर एक आपणाचें म्हणलें एक बिडार. ही सादी स्वप्नां सोमेस्तांक आसतात. आनी हाका सुमार टायम येता. थोडी फावटी नेण्टे काय येता जाणटी काय 50-60 वर्सां जाताना ही स्वप्नां पूर्ण जावचीं आसतात. आनी ही सर स्वप्नां हांव चिंता ही सादी स्वप्नां सोमेस्तांची धार्मिकांची न्ही आमची लायिकांची म्हणचें हांवें. ही सादी स्वप्नां एरल आनी फेमिना आनी स्वप्नेल्लीं. ही स्वप्नां एक 99.9% आजीक पूर्ण जाल्यांत. न्ही दे आर व्हेरी हॅपी. सो हॅपी दे ग्लोईंग म्हणटा तो पळय बरी हॅपी ते आसात. देखून तांकां आमी पयलेच फावटीर ताळयो पेटून अभिनंदन पाठवया. ओके कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां दोगांयकी. ताळयो कमन बी एक्टीव समजता इल्लो आमी एक्टीव जावया. ओके पयल्या सुवातेर हांवें सांगचें हें बरें शिकप दोगांयकी मेळना.
फेमिनाकी बरें शिकप मेळ्ळां ताच्या आवयन मानेस्तीन लिडिया मोरसिने आनी त्याग सॅक्रिफीस करून त्या कांय भुरग्यांक फेमिना फ्लॉयसन ती दोगांय म्हजे स्टुडंटां हाका एक म्हाका मिस जालें पूण कोयरान ताका हांवें शिकयलां सो ह्या सगळ्यांक बरें शिकप तांणी दिलां फेमिना इजनेर इंजिनियर या न्हू कळ्ळें जितलें बरें शिकपाक तांणी ताका त्यागान आनी सॅक्रिफिसान लिडिया बायन तुवें दिलां ताका आमी ताळयो पेटून अभिनंदन पाठोवया ते आज चिंता मस्त संतोश आसा वय न्हू बाय वय ताका ताळयो पेटून उल्हास पाठया तशेंच एरलाची जल्मदातारां आसात मानेस्त ऑल्वीन आनी लोना आयकलें नात आज ओके दे आर ऑन द वे ओके तांणी चिंता ताका पळयतना बघता तो इजनेर इंजिनियर सो ताकाय बरें शिकप तांणी जाल्यार पयलें सोपण जारी जालें ताच्या नंतर आमी म्हणचे बरें काम दोगांयक बरें काम आसा रोशनान सांगूं जालें दोगांयक बरें काम आसा एरल पयलें गल्फांत काम करनासलो म्हाका ताची तेन्ना वळख सो दोगांयक बरें काम आसा आनी तशें जावन बरें कामूय तांकां देवान दिलां तिसरें एक सांगतपण थोडे पेटी सांगतपण चिंतना आमी इल्लेशें भिवचें आसा थोडे पेटी आमी बायल्या एका रुपाक पळयता गुणांक मागीर गूण मागीर कळटात न्ही पूण पयलें पळोवचें बरें रूप न्ही आनी बरें गूण दोनूय आसचें बरें अप्रूप ह्या जोड्या थंय दोनूय आसा थोडे पेटी तांकां पळयतना आमी सुब्रमण्याची जोडी म्हणटा वळें तसलें फील येता सुबीत फेमिना ल्हान तावनी सुबीत पळोवन आसा ल्हान तांदे बेबी डॉल म्हणटा वळें सुबीत आसलें तशेंच आसा आतांय आनी एरली हांव पळयतना तेन्ना ताका पळयतना आतां पळयतना कांय डिफरन्स ना दोगांय इतलीं सोबीत हँडसम आनी गॉर्जियस म्हण येता हांवें आनी दोगांयचे गूण एकामेका ताळ पडटा सिंपल भुरगीं आनी एकामेका अंडरस्टँडींग केन्नाय सांगत आसचें सो बरें सांगत म्हण देवान तांकां फावो केलां आनी ताच्या नंतर हांवें म्हणलें तुमकां हांवें एक भुरग्याचें देणें आज तुमी पळयतात एक सुबीत आंजाळ भुरगें युवान गॅब्रियल अंद्रादे तांच्या हाती सोंपता आनी ह्या गॅब्रियल बुडव्याक आनी एक आंज विगीस येवन दिवन मागचें प्लॅन आसा चिंता आतां घर जालें न्ही आनी ओनी फ्री ती सो एका बुडव्याक आनी एक बुडवो मेळटलो तें सपना दिगून म्हणलें 99.1% म्हणून 1% बाकी आसा ताकाच ओके सो तें तांकां फावो जालां आनी एक सपन म्हणलें हांवें स्वंत बिडार हें स्वंत बिडाराचें सपन सुद्दां सुलाभ न्ही तुमी जाणात तांणी इतल्या तरण्या प्रायर तांणी हें सपन तांणी जारी केलां आनी तें प्रत्येक जावन इवानाच्या एका पयल्या जल्मा दिसा थोडे आमी मेमरीज म्हणटा आमी उडास दवरूंक बरें सुलभ जाता आनी एका भुरग्याक दिवन सो तो एक कितें म्हणटा आमी एक महत्व म्हाका उडास आसा म्हाका मस्त टायम गेल्लो मात्र म्हज्या भुरग्याच्या 18 वर्सांच्या प्रायर म्हणजे पोरणे पाक्याचें घर कांडिल्ली रिपेरी करून नवें केल्लें आनी त्याच दिसा हांवें ते देखून ते मेमरीज उरतात पूण आनी पयल्या बर्थडे ते केलां सो रियली अ ग्रेट अचिवमेंट इतले बेगीन तांणी लायफान सेटल जावन हें घर बांदून आज संतुश्ट दिसचें म्हाका एरल मात मस्त टेन्स दिसता उलयतना टेन्स आसा तो काल गुत्तू ना आर यू फ्री ओ ताका देव बरें करूं म्हणून आसा ना हांव जाणा एक हांगे उलयत जाल्यार उलोवंक सुलाभ पूण कितलें प्रिपेरेशन आसा जें पडटा आनी कितें टेन्शन आसा हांव तें दिसता गे दफा थँक्यू तशें पळय तांकां इतल्या यंग प्रायर देवान पुराय पेसांव दिल्यान निजोवन देवाक जावं आर्गां आनी ताका होगलीक सो कंग्रॅच्युलेशन वन्स अगेन फेमिना विशयान हांवें इल्लें सांगचें पडटा आज उलयतना ल्हानतना हांव ताका पळोवन आसा ल्हानतो न्हू सुरवेर ताका बापायन ताका इगर्जेक हाडच्या दिसांतल्यान ताका पळयलें आजून तें वाडच्या म्हणसर ताका लिडिया बायच्या त्या एका सांगतपणान त्या खेरान तें अपुर्बायेन वाडलां आनी भोव बऱ्या गुणांनी वाडलां ताची तालेंत सुमार आसात तुमी जाणात बचपन जाणात पयलें ताका आमी वळखल्लें तें एक बरें उलोवपी तें चिंता कातोलीक सभेच्या हर एका कॉम्पिटिशनान तें भाग घेतालें आनी तें पयलीं इनामां जोडटालें बरें एक उलोवपी तें ताच्या नंतर आतां उलयता गी ओके ताच्या नंतर एक अप्रतीम गावपीन आमच्या कोयरान तें आसलें ल्हानतो न्हू आमच्या कोयरान सडाव जावन आमी एक चिंतचे 99% मुजिंत स्टुडंट आसतात म्हणजे तांकां म्हजे कडेन एक बॉन्ड आसता पूण हें म्हजें स्टुडंट न्ही हायस्कुलान ताका आमी शिकोवनातलें पूण ताच्या त्या एका इंट्रस्टान तें रिगल्लें आनी तें काजार जावच्या दिसा म्हणसर ताच्या नंतरय तें तांणी बॉन्ड दवरला आमच्या ग्रुपान तें आतांय आसा एक बरें अप्रतीम गावपीन
सुमार कॉम्पिटिशन आनी तें भाग घेता गायता आनी ताचो ताळो तुमी एवढो आयकलो वाचतना ताचो ताळो जावंक पुरो गायतना जावंक पुरो एक मधूर ताळो अंजाळ ताळो एक अप्रतिम तालेंत ताच्या वरणी तें एकदम सिंपल भुरगें सादें भुरगें कोणाय कडेन बऱ्या सुलाभेन बरसो जाता बरें शिकप तें शिकपान तें हुशार आसलें तें बरें शिकप ताणें जोडलां कन्नडा मिडियम शिकून ताच्या नंतर ताणें हें अचिवमेंट केलां आनी आज तुमी जाणात एका बऱ्या हंताक आपल्या पतीक एरलाक एक खरो सांगात तें दिवन आसा सो कंग्रेच्युलेशन फेमिना तशेंच एरलाची म्हाका वळख तुमी चिंतात कोण ना फेमिना कडेन काजार जावतना म्हाका फेमिनान म्हाका ताका इंट्रोड्यूस करतना म्हाका मस्त संतोश जालो कित्याक म्हळ्यार एरलाक हांव काजारा पयलें जाणा एरल गल्फ वॉयस ऑफ मँगलोर न्ही MTG म्हजो ताळो गायतलो तो एक भोव बरो सिंगर हांव चिंतलें ही सिंगरांक कशीं भेटतात कोण ना म्हणून भोव बरो सिंगर हांव मस्कट गेल्ल्या वेळार मस्कट गेल्ल्या वेळार एरल असो हांवें ताळो आयकलो ते म्हाका बरोवणी करतना तो म्हाका भेटुल्लो आनी आमकां थोडी मुलाखत पावतात एक बरो गावपी जाल्यार ताचे कॉन्टॅक्ट दवरूंक नांव उडस दवरूंक म्हाका ताचें नांवूय गुत्तालें एरल अंदरदे म्हूण म्हळ्यार तितलो बरो तो गायतलो तूं त्या कॉम्पिटिशनांत यू गॉट द सेमी फायनलिस्ट आनी फायनलाक पावलो तो सो भोव बरो गावपी आनी एकदम टफ कॉम्पिटिशन तें आनी ताच्या नंतर ह्या दोगांयनी गांवांत सुमार कॉम्पिटिशनांनी गायलां आज घर व्हंकल करतना भितर पळयलें हांवें सायडीक एका आलमारीन बी पळयलां आसूंक पुरो काजारी दोड्यान तांकां इनामां मेळ्ळ्यान आनी तें आमी जज केलां आय एम हॅपी हांगा डॉन बॉस्को हॉलांत दोगांय बरीं गायतात बरें एकामेका बरें कॉम्प्लिमेंट करतात तशें एरली एकदम सादू हाच्या प्रिन्स कितें हाचे गूण आसा सांगलें हांवें तशें एकदम मॅच जाता देखून म्हळ्यार हांवें गूण आनी सोबाई मॅच आमची बारी अप्रूप आमी मस्त पटी सोबाई पळोवन काजार जाता मागीर आमकां गूण सो कास कळटना थोडे पटी इल्ले मागीर आमी एडजस्ट करता गायता वय न्ही पूण हें तशें न्ही दोगांयचे गूण आसात सोबाय आसा सो देवान हें पुरण तांकां फाव केलां सो ओके त्या देखून हांव तांकां परत परबी पाठयतां ताच्या नंतर आतां तुमी जाणात एक तांणी एक अंजाळ भुरगें तांचे कडेन आसा इवान गॅब्रियल तुमकां ताचें नांव आसा अर्थ गुत आसा चिंता तुमी तें नांव अर्थ पळोवन करतात कोण ना गब्रियल म्हळ्यार गब्रियल बडवो इवान म्हळ्यार कोणाक आयडिया आसा गी इवान म्हळ्यार देव कुरपेवंत गॉड इज ग्रेशियस म्हणटात देव कुरपेवंत आनी तशेंच ताका सुमार येतात फातर रॉक म्हणयत या एक यंग वेरियर म्हणटात म्हळ्यार एक तरनो झुजारी म्हणयत बरें नांव तांणी ह्या देवाचें ग्रेशियस आनी ग्लोरिफायड कालें गिफ्ट म्हणटात कुरपे बरीत आनी मैमे बरीत एक देणें तें ताका अर्थ आसा इतलें चिंतून तांणी तें नांव तांणी विंचलां आनी भोव बरें नांव एका भुरग्याक तसलें नांव चिंतून त्यात गूण आनी भुरग्याक वाडोवंक आसा तें चिंता तांच्या मतीन तें कॉन्सेप्ट आसलें आसूंक पुरो देखून बरें नांव तांणी विंचलां इवान गॅब्रियल आंद्रादे आतां भुरग्यांचें म्हणटना म्हाका आनी रोशनान आतां सकाळीं म्हणलें भुरग्यांक वाडोवची रीत आसा आतांच्या भुरग्यांक काजार जावचें व्हडलें न्ही घर बांदचें व्हडलें न्ही पूण भुरग्यांक वाडोवचें आतांचें ह्या परिस्थितींत म्हाका आमकां हें समजता टिचरांक भुरगीं कशीं बदलल्यांत आतांच्या काळार म्हणून सो ह्या खातीर तांणी त्या भुरग्याक तें बरें नांव दिलां आनी ह्या खातीर तांकां हांव परबी पाठयतां भुरग्यांच्या भशेन मागीर पाटी येता हांव आनी घर तुमी जाणात भोव सोबीत घर तांणी बांदलां ताका बरें नांव दिलां सोबीत आल्तार तांणी केल्या घरा भितरले रिक्तनंत आल्तार मुखार दिसता आनी तें देवस्थान तांचें तें कितें आसा तें आमकां झळकता आनी बगलेक एक बाळूक जेजूचें एक इमाज आसा त्या बाळूक जेजू प्रिन्स ज्या भुरग्याक वाडोवचें तांचें कॉन्सेप्ट आसूंक की पुरो तें भक्तिवंत हांव जाणा फेमिना ताचें बरें भक्तिवंत तुय एरल आनी ताका इन्फ्लुयन्स केलां काय ओके सो ताणें इमाज दवरल्या आनी ताणें तें कॉन्सेप्ट दवरलां आतां अखेर करच्या पयलें थोडीशीं सलाह हांवें दिवेत इल्लो मालगोड हांव तुमकां देखून सलाह थोडी दिवेत हांवें पयलें भुरग्या विशयान इवान तुमी नांव दवरलां भुरग्या विशयांत तुमी जाणात आतांचीं भुरगीं एक जनरेशन झी म्हणटात तो काळ गेलो कोण ना तुमी जाणात आतां भुरगीं सडा वचून मनशा संपर्क कसो दवरतात मनशा कडेन कसल्या संपर्कार आसतात तें तुमी जाणात कितलें बदललां म्हळ्यार आमी पयलीं उलयतालीं आतां भुरगीं पयलीं आमी उलयतालीं फोनारूय उलयतालीं आतांचीं भुरगीं कानांत गुर्द्यो दवरून ती वाटेर येताना उलोवन येताना कोणा कडेन उलयता म्हण समजना आमी स्टार्टिंगार पिशिंगी म्हण चिंतचें आसलें म्हळ्यार कानांत गुर्द्यो दवरून फोन भितर आतांच आसना उलोवन येतात काळ बदलून आसा आनी मुखार कसलो काळ येता की आतां AI म्हणटात आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी मुखार गुर्द्यो फोना वर गरज नात आनी मुखार चलतना भुरगीं वाटेर अशें दामून येतालीं अशीं
तें पळयतना आनी काले चिंतूंक आसा कोणा म्हळ्यार एक वर्च्युअल वर्ल्ड म्हणटात म्हळ्यार एक आर्टिफिशियल संवसार दोळ्या मुखार ते एक करन अशेंत आतां तशें दामून पुरा वस्तूंचे या फोनांचे डिलिव्हरी कसो टायम आनी स्टार्ट जाला तो आनी मुखार येवंक पुरो त्या दळा चिंता ही भुरगीं इतली मिशन्स म्हणटा आमी मिशन्स ओरिएंटेड जाल्यान की मनशां कडेन कसलो संपर्क दवरतीत ह्या भुरग्यांक वाडोवंक कसले चॅलेंज आसात हे तितले सलीस न्ही देखून तुमकां व्हडलें चॅलेंज आसा देखून ह्या भुरग्याक तुमी ल्हान तावनूच भुरगीं मागीर आमच्या हाताक मेळनात हांव हे केन्नाय सांगून आसता भुरगीं ल्हान आसतनाच आमच्या हातांत आसा जाय जर तर भुरगीं ल्हान आसतना आमच्या हातांत नात व्हड जातना खंडीत हातांत मेळनात आनी तांकां पेरंट्सा कडेन तें बॉन्डिंग आसना आनी हेरां कडेन बॉन्डिंग तें बांद आसना देखून तांकां मागीर समजना तें कितें तें चिंतात तेंकां समा म्हण चिंतात देखून ल्हान तावनून त्या भुरग्यांक आमी मनशांचें पिशें करी जाय मेशिनांचें न्ही देखून तें एक चॅलेंज तुमकां आसा व्हडलें चॅलेंज हें देखून जाता तितलें टॅक्नोलॉजी जाय वय पूण मनशां वयर टॅक्नोलॉजी न्ही फाल्यां सकाळीं मनशाक मनीस मात्र हेल्प करता टॅक्नोलॉजी हेल्प करना देखून मनशा कडेन संबंद एक दवरचे थरले ते एक गूण भुरग्याक ल्हान तावन तुमी एक घालूंक आसा ते एक उडास दवरा दुसरें जावन आसा घर आतां आमी घर बांदलां आनी ब्रदर रजतान तो गेलो दिसता न्ही ब्रदर रजत बरें कॉन्सेप्ट सांगलें ताणें हावज आसलें होम जालें म्हूण कोंकणीन सांगचें जाल्यार घर आसचें घराणें जाता आतां घराणें म्हणटना बिल्डींग न्ही कुटाम इम्पॉर्टंट तें तांणी पळयलां तुमी भितर येतन एक सोबीत आल्तार आसा आनी आतां आल्तार म्हणल्यार मागीर तें मागणें इम्पॉर्टंट खंयच्या घरा मागणें ना तें कुटाम बाळवाना देखून सदां न्ही तें मागणें त्या घरांनी या आमी घरांत पयस सरतना पाटी हांव घरा येता आनी तें बॉन्ड आमच्या घरा कडेन पाटी हांवें घरा ये जाय खंय आसल्यार म्हजें घर म्हज्या घरा हांव पाटी येता तें घराणें जाता देखून येतना घरांतल्यान भायसान येतना आल्तारी सोमो खाण घेवन से आनी बऱ्या तरेन म्हाका पाटी घरा पावय म्हूण मागचें सदां न्ही सांजेचें मागणें सांगाता मागचें तशेंच एक जेवण दिसाक एक जेवणपणी त्या घरा सांगाता बसून त्या घरचे मेजी एक आल्तार आमी उडास दवरचें घरचे मेजी एक आल्तार जावन आसा सो त्या आल्तारीर बसून आमी सांगाता जेवणचें हें पुरो आमी चिंता फॉलो केल्यार एक बारी सोबीत घराणें तुमचें रुता जातलें सडी जावं उलयना जाणा दनपारां वेळ इल्ली दगी जाता जावंक पुरो तुमकां सोमेस्तांक तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवान हांगा सुमार जाणा तांच्या मोगाची तांच्या लक्षिल्ल्या आमी आसांव तुमच्या सोमेस्तांच्या अत्रेक सांगाता घालन ह्या हांकां एरल आनी फेमिनाक हांव सर बरें मागतां देवान तांकां सुमार दिलां दराळ दिलां दूद आनिकी वमतोवन दी घर आनिकी बरोवन दी आनी जें कितें जिवितांत तुमी आशेतात हांवें सांगलें आनिकी एक आसा जाय सो ते मतीन दवरा आमी चड स्वार्थी जावचें नाका देखून काजार असो उद्देश तो एक बरें कुटाम रुता जावन दी तुमकां कितें तुमी आशेतात कितें संतोश तुमी आशेतात येदो तुमी कशें अंडरस्टँडिंगार एडजस्टमेंटार आसा तोच संतोश तोच तृप्ती ह्या घराय तुमकां लाबोवन दी देव तुमकां तुमी आशिल्लें सर दिवन दी बरोवन ओमताच्या रितीन दिवन दी हें आमचें हांगा जमलेलें समेस्तांचें मागणें तुमचें बाळी बऱ्या गुणांनी वाडोवन दी तुमचें नांव कितें जें कितें तुमी आज एका संवसारांत एक गावपी जावन उलोवपी जावन एक प्रख्यात आसात तशेंच खंयच्याय एका अत्रेकान तुमचीं स्वप्नां त्या भुरग्याचेर इम्पोज करनाकात आमी समेस्तांनी करची व्हडली मिस्टेक ती ट्रायंग टू इम्पोज आवर ड्रिम्स ऑन आवर किड्स आमची कितें स्वप्नां आसात ती जारी जावनात आमच्या भुरग्यांनी जारी करी जाय म्हूण आशेवचें आनी तांकां प्रेशरायज करचें देखून ल्हानपण तांकां टॉर्चर दिवचें इस्कालांक घालचें ट्युशनां व्हडल्या व्हडल्या इस्कालांक कमर्शियल जावचें हें परस चड चिंतून तकली पाड करनाकात लेट हिम ग्रो नॅचुरली तुमी कशें वाडल्यात तशें तोय वाडोवन दी जें कितें ताची स्वप्नां आसात ती पारकिया आनी ताका सपोर्ट करा तुमी गायतात म्हूण ताणें गायचें म्हणना पूण ताच्या ब्लडांत गावचें तेणें खंडीत आसूंक पुरो तें पोशीत करा फायंड आवट करा ताका दुसरें मस्तू ताका स्वप्नां आसूंक पुरो ताचें म्हणलें थोडीं भुरगीं ओन नदीर बरयतात तर मारनाकात ताका ड्रॉइंग बरें कोत्ता म्हूण अर्थ ड्रॉइंग शीट दिवन तें सपोर्ट करयत सुमार तशें रितीन त्या भुरग्याची देणी पारकिया आनी ताका वाडया तो भुरगोय तुमची स्वप्नां जारी करून दी आनी तुमकां एक थोडी पटी आमी एक आयडेंटिटी म्हणटा ओके वो फेमिन असो पूत वो एरल असो पूत ओके तें आयडेंटिटी त्या भुरग्यांत हांव तुमकां येवन दी सो ते त्या एका हंताक तुमकां देव पाव करून दी म्हूण मागता समेस्तांच्या नांवान परत तुमकां हांव बरें मागतां बी हॅपी एन्जॉय एंड कंग्रॅच्युलेशन्स थँक्यू आमच्या हाती आसचे ग्लास एरल आनी फेमिना
समोर आमी उबर या. ऑल्विन सरान म्हळें येदोळस 99% तांचें स्वप्न जारी जालां. त्या 99% स्वप्नाक आमी सोमेस्ता तांकां सांगात दिवंक हांगासर सांगाता जमल्या. आमी सोमेस्ता तांचे थंय संतोश पावता. ऑल्विन सरान सांगलें आनी एक भुरग्याचें देणे तुमकां देव फावो करून दी. एक सोबीत घर कितें तुमी रुता केलां तें घराणें जावन बदलोवन दी. तातूंत तुमची वस्ती सुख संतोष बरी जावन दी. अशें तुमचें घर घराणें जावन ह्या कुटुंबांत आनी ह्या फिरगजेंत नांवाडदीक जावन दी म्हूण आमी सोमेस्ता हांगा जमलेलीं तुमकां मागता आशेता आनी म्हणटा चियर्स. कितल्या जाणांनी घर पळयलें आत वयर करा ओडना. ओके, कितल्या जाणांनी भितर येत आसतना नांव पळयलें घराचें. फरन ब्लिस. फरन ब्लिस कोणी सांगतात गी मिनींग कितें. मिनींग हांव सांगता. ए होम फिल्ड विथ पीस म्हणून अर्थ. फरन ब्लिस म्हळ्यार सुख समृद्धीन या समाधानान भरलेलें घर म्हणून अर्थ. ते न्ही आसतना एक संदर्भ आसा ताका कित्याक तें नांव दवरलां. कोणी सांगतात गी. कोणी क्रिएटीव मायंड्स आसात जाल्यार सांगतात गी. ಎಸ್ ಕನ್ನಡಾಂತ ಈ ಸಾರ್ಥ. ಮನೆಗೆ ಸುಖ ಸಮೃದ್ಧಿ ಶಾಂತಿಯಿಂದ ತುಂಬಿದ ಮನೆ ಫೆರನ್ ಬ್ಲಿಸ್ ಅಂತ ಒಂದು ಹೆಸರಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಆದರೆ ಆ ಫೆರನ್ ಬ್ಲಿಸ್ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸಂದರ್ಭ ಇದೆ. ಅವರು ಅದನ್ನು ಯಾಕೆ ಇಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಒಂದು ಸಂದರ್ಭ ಇದೆ. ಯಾರಿಗಾದರೂ ಹೇಳ್ಬಹುದಾ ಅದನ್ನು? ಓಕೆ, ಸರ್ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅವರ ಹೆಸರು ಅದರಲ್ಲಿ ಇರಬಹುದು ಅಂತ. ಬೇರೆ ಏನಾದರೂ ಹೇಳ್ತೀರಾ? ಯಾವ ಥರ ಹೆಸರಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬಹುದಾ? कशें आसा कोणी सांगतात जाल्यार मायक दिता, ना जाल्यार हांव सांगता. येस सांगता. फेरन म्हळ्यार FE फेमिना, मागीर इवानाचे लास्ट एन थंय EN घाला आनी मोदे फेरनाक एरलाचे मिडल लेटर्स घाल्यात. सो अशें फेमिना स्टार्ट करन एरलान मोदे सांबाळून व्हरून इवानान संपयला. सो एक घर येदोळस जाला. सो आनी एक 2 माळयो जावंक दी न्ही गी, अशी आमची आशा जावन आसा. ओके, येदोळस कोण सकट घरा भितर गेल्यात तुमी तें नांव वाचूना. वाचलां जाल्यार ओके, अर्थ जाला जाल्यार वाचूनातल्यानी वाचा. सोबीत कन्न तें कसयलेलें आसा. तांणी जोड्या गायन आनी सबार कडे कोंकणी नाटक सभान जावन दी. हेर सरान सांगल्या बरें MTG म्हजो ताळो गायतलो. तातूंत थंयसर वचून तांणी कितें भोवमानां आपणयल्यांत ती थंयसर तांणी आण दवरल्यांत. तुमकां पळोवंक एक अवकाश आसा. दोगांय जाणां आपोर बायन गवंची ताळो आसलेली जोडे हें जावन आसा. आनी आज हांगासर इवन तांचें बाळ 1 वर्स संपता तसो संभ्रम आचरण करता आसतना ताचे खातीर एक गीत सादर करूंक ती आशेतात. विनंती करता फेमिना आनी एरल तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी हें सोबीत गीत तुमी त्या भुरग्या खातीर तुमी समर्पूंक कितें आशेलां तें आतां सादर करचें हांव तुमचे लागीं विनंती करता. जमलें जाल्यार सोमेस्तांनी जोरान घट्ट ताळयो दिवन तांकां स्वागत करी जाय आनी तांकां पाठिंबो दी जाय विनंती करता. चेरको भुरग्यांचें तुमकां गोत आसा. येदोळस म्हळें भुरग्यांक पोसचें मस्त कश्टांचें आनी भुरगीं केदाळां न्हिदतात केदाळां उठतात कांय कळना. देखून भुरग्याक तांच्या हातीन घेवन हें गीत गायजय म्हूण तांची आशा आसली. पूण तो आतां न्हिदला जाल्ल्यान ताका थंय भितर आमी तांकां न्हिदयला. तरी ताका आमी हें गीत तीं दोगांय त्या भुरग्याक समर्पितात. फेमिना आनी एरल मुखार सरा. This morning तुझे Happy birthday म्हणून उदास करता तुझो. सरका कोरांजासो साप करता गायानासो संसार 4 दिसाचो हसून खेळून गासो. उडा तुझो सोडो अर्थीक तुझे वाडो
दिसभर मोगाचे देवा बापान आपले बेसान तुजेर घालचे मोगाचे देवा बापान आपले बेसान तुजेर घालचे जल्माचो दीस तुजो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळून सदांचो जल्माचो दीस तुजो Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ivan. Happy birthday to you. Thank you. येस आपूर बायचो ताळो तांचो आनी आपूर बायच्या ताळ्यान आपल्या बळशाक तांणी बरें मगलां बरें सॉंग तांणी हांगासर गायलां. आतां आमकां सोमेस्तांक संतोश बरीत करच्याक आतां थोडे स्नॅक्स आनी पिवन आसा केलेलें आसा. तुमकां बसुल्ले कडेच मायमा केटरर्स पेरमुदे ते आतां आड नेतात. ते तुमी घेजय सेविजय आनी दादोशी जाय म्हणून कुटुंबादारांची आशा आसा. ओवर टू मायमा केटरर्स पेरमुदे. Just coming down, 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 bow down, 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 yeah. Shake it. शेजारच्या गल्लीतले सगळे एकामेका लागी म्हणतात आयटम आयला सोबीत पोळे मुखल्यानी वोन मुझ्या डोळे मोडतात फाटल्यान रावून मुझ्या बोदा गायतात. भुरगीं मुखार आयल्यार तांकां एक गेम करता. मिनिमम 10 जाणां भुरगीं म्हणी आसूंक जाय. म्हाका एक 10 भुरगीं दिसनात. 8-9 जाणां भुरगीं म्हणी आयल्यार भोव बरें. ल्हान भुरगीं सಣ್ಣ ಮಕ್ಕಳು. ಓಕೆ, ಸೊ ಲೈನ್ ಇರವ, ಒಂದು ಲೈನಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ. ಓಕೆ, ನಿಮಗೆ ನಾನು ಒಂದೊಂದೇ ಟಾಸ್ಕ್ ಕೊಡ್ತೇನೆ. ओके, तुमकां एक एक टास्क दिता. तुम्ही वचून तो टास्क संपवून पाटी जाय. ಆ ಟಾಸ್ಕ್ ಮುಗಿಸಿ ರಿಟರ್ನ್ ಬರಬೇಕು. ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಒಂದು ಮೊಬೈಲ್ ತಗೊಂಡು ಬನ್ನಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೇನೆ. ಮೊಬೈಲ್ ತಗೊಂಡು ಬನ್ನಿ ಅಂತ ಹೇಳುವಾಗ ನೀವು ಮೊಬೈಲ್ ತಗೊಂಡು ರಿಟರ್ನ್ ಬಂದಾಗ ನಾನು ಹೇಳ್ತೇನೆ ಯಾರೆಲ್ಲ ಕೀಪ್ಯಾಡ್ ಮೊಬೈಲ್ ತಗೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದೀರಾ ಅವರು ಔಟ್ ಅಂತ. ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ನೋಡೋದಿಲ್ಲ, ನಾನು ಸ್ಟೇಜನ್ನು ನೋಡಿ ಹೇಳ್ತೇನೆ. तुम्ही जर तर कीपॅड मोबाईल आणि टच स्क्रीन मोबाईल दोन्ही हाडल्यानंतर जाल्यार कोणे कीपॅड मोबाईल हाडला ती आउट म्हणून सांगता. जर तर तुम्ही कीपॅड मोबाईल हाडल्यानंतर जाल्यार कीपॅड मोबाईल हाडून आउट जाता. हे खाली एक्झाम्पल मात्र. नेक्स्ट दुसरे टास्क देऊन सेचा. अरे एक टास्क संपयत असताना एकलो या दोग जण आउट जावन येतात. अकरेक दोगां जाणांक उरतात. तांकां आमी टाय ब्रेकर कालें करचें म्हणून मागीर पळोवया. ओके, ಹೀಗೆ ಟಾಸ್ಕ್ ಮುಂದೆ ಹೋಗ್ತಾ ಒಬ್ರು ಇಬ್ರು ಔಟ್ ಆಗ್ತಾ ಹೋಗ್ತಾರೆ. ಲಾಸ್ಟ್ಗೆ 2 ಜನ ಉಳಿತಾರೆ. ಅವರು ಇಬ್ಬರಿಗೆ ಯಾರಲ್ಲಿ ಮನಸ್ಸು ಮಾಡಿದರೆ ಇಬ್ಬರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಕೊಡುವ, ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಯಾರು ಬೆಸ್ಟ್ ಅಂತ ಚೂಸ್ ಮಾಡಿ ಪ್ರೈಸ್ ಕೊಡುವ. गेम क्लियर निंगी. ಎಸ್, आता तुमचे पहिले टास्क, ನಿಮ್ಮ ಮೊದಲ ಟಾಸ್ಕ್, ನೀವು ಮುಂದೆ ಹೋಗಿ ಮುಖಾರು ವಸೋನು ಏಕ ದದ್ಲ್ಯ ಮನುಷ್ಯ ಕಾಪೋನ್ ಆಡೋಂಗ್ ಜಾಯ್. ಒಂದು ಗಂಡಸನ್ನು ಕರ್ಕೊಂಡು ಬರಬೇಕು. ಮಗುವನ್ನು ಅಲ್ಲ, ಮಗು ಸಾಕ್ತದೆ, ಆದರೆ ಒಂದು ಗಂಡಸನ್ನು ಕರ್ಕೊಂಡು ಬರಬೇಕು. ಏಕ ದದ್ಲ್ಯ ಮನುಷ್ಯಾಗ तुम्ही आपण आडोंग जाय. कोणी जातात. युअर टाइम स्टार्ट्स नाउ. डीजे जागतो.
7 6 5 4 3 2 1 0 सकड़ा इलान की जैक्सन येस कोणाय की आम्ही पळोवना कोणे कोणाक आपोवन हाडला कितेंय पळोवना हांवें मोतेन चिंतलां जर तर खंयच्याय भुरग्यान टी शर्ट घाल्ल्या कोणाय की आपोवन हाडला तर जाल्यार ती आउट जातात नांत की नांत वाह भुरग्यांचें नशीब बरें आसा टी शर्ट घाल्ली कोणी नांत खंय गेम चेंज जाता आतां तुमच्या कुशीन उबे आसच्या दादल्याचें बेल्ट तुमी काडूंक सांगूंक जाय कोणाचें बेल्ट लंब आसा ती आउट जातात बेल्ट कांडिया बेल्ट घालून तर जाल्यार खड्डाखंडीत आउट जातात कोणाचें बेल्ट लंब आसा आउट जातात लागीं धरा पळया भुरगीं लागीं हाडा बेल्ट ये देवा ते एक 2 राउंड गुंडा येत ಓಕೆ ಲಂಬ ಕೋಣಾಚೆ ಬೆಲ್ಟ್ ಔಟ್ ಜಾತದ ಯಾರ್ದು ಬೆಲ್ಟ್ ಉದ್ದ ಇದೆ ಓ ನಾನು ರಿಪೀಟ್ ಮಾಡಲಿಲ್ಲ ಬೆಲ್ಟ್ ಹೇಗೆ ತೆಗಿಸಿದ್ರಿ ಮತ್ತೆ ನೀವು ಓಕೆ ಬೆಲ್ಟ್ ಲಗಿಂದರ तुमच्या बेल्टाचे ओळख दवरा ओके ओळख मग बेल्टाची ते सोड बेल्टाची ओळख असा ने आता ये एक टास्क करते बरं टाइम पळय जाय म्हणून घेत तर हांगे एका हे 2 राउंड गुंडावच्या तितले उठले एक बेल्ट असा कोणाचे बेल्ट ते राजेश ओके कोणे आपण हाडले राजेशाक आउट जाताय बाय तू मस्त क्वेश्चन आले ते दर बेल्ट डिस्ट्रीब्यूट कर बाबा ओके राजेशाक कोणे आपण हाडला ते भुरगे आउट जाता ओके तर आता तांचे बेल्ट तांकां पाठीन दिया नातल्यार पॅन्ट सकला पडात भुरग्यांनी थंयच रावचें दादल्या मनशांनी वचून तुमी तुमची बसका स्वीकार करची देव बरें करून तुमी भुरग्यांक सांगात दिल्ल्या खातीर भुरग्यांनी थंयच रावचें ಮಕ್ಕಳು ಅಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲಿ ಅವರವರ ಬೆಲ್ಟ್ ಅವರವರಿಗೆ ಹಿಂದೆ ಕೊಡಿ ಯಾರು ರಾಜೇಶ್ ಅವರ ಜೊತೆ ಬಂದಿದ್ರಲ್ಲ ಆ ಮಗು ಔಟ್ ಆಗ್ತದೆ ಗೇಮ್ ಕ್ಲಿಯರ್ ಅಲ್ವಾ ಈಗ ವೆರಿ ಕ್ಲಿಯರ್ ಅಂತ ಅನಿಸ್ತಾ ಇದೆ ಓಕೆ ಓಕೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟಾಸ್ಕ್ ಈಸ್ तुम्ही वसून एका स्त्रियेक आपण आणण्याचे ಒಂದು ಹೆಂಗಸನ್ನು ಕರ್ಕೊಂಡು ಬರಬೇಕು ಒಂದು ಲೇಡಿಯನ್ನು ಕರ್ಕೊಂಡು ಬರಬೇಕು ಯಾರು ಕೂಡ ಆಗ್ತದೆ ವೆಚೆ 3 2 1 ಗೋ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 yes time up ओके जॅक्सन सगळा इलान म्हण चिंता नाही येस कोणे कापाड घालनासतना असल्या स्त्रियेक आपण हाडला ती आउट जातात ये देवा मुझ्या पुरा आउट जाली गे कितें 1 2 3 ಮೂವರು ಉಳಿತಾರೆ ತುಮಕ ದೇವ ಬರೆ ಕರು ನಿಮಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ನೀವು ಹೋಗಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳೋದು ಮಕ್ಕಳು ಮಾತ್ರ ನಿಲ್ಲಿ ಲಗ್ಗಿಯ ಓಕೆ ತೇಗ ಜನ ಉರ್ಲಿ ಅಂತ 3 ಜನ ಉಳಿದಿದ್ದೀರಾ ನಿಮ್ಮ ಟಾಸ್ಕ್ ಏನಂದ್ರೆ ನೀವು ಹೋಗಿ ಒಂದು ವಾಚ್ ತಗೊಂಡು ಬರುವುದು ನೀವು ಹೋಗಿ ಒಂದು ವಾಚ್ ತಗೊಂಡು ಬರುವುದು ಹೊಸೋನ್ ಏಕ ವಾಚ್ ಅನ್ನೆಯ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ಐಲನ್ನು ಎಸ್ कोणे बेल्टाचे वाच हाडला ती आउट जातात ಓಕೆ दोघांना उरल्यात वाच पाठी नेऊन या वाच ಹಿಂದೆ ಕೊಟ್ಟು ಬನ್ನಿ ಪ್ರೈಸ್ दोघांकी असा ಫಸ್ಟ್ कोण ಸೆಕೆಂಡ್ कोण ಪಳೋವ್ಯಾ ಓಕೆ ಪ್ರೈಸ್ ಇಬ್ಬರಿಗೆ ಸಹ ಇದೆ ಆದರೆ ಫಸ್ಟ್ ಯಾರು ಸೆಕೆಂಡ್ ಯಾರು ಅಂತ ನೋಡುವ ನಿಮಗೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟಾಸ್ಕ್ ನೀವು ಹೋಗಿ मदवे आदा ಹೆಂಗಸನ್ನು ಕರ್ಕೊಂಡು ಬರಬೇಕು काजारी स्त्री एक मात्र आपण अडीजे काजारी कशे म्हणून तुम्ही शोधून काढा मात्र तुमका सोडवले चॉईस ಹೋಗಿ ಒಂದು ಮದುವೆ ಆದ ಹೆಂಗಸನ್ನು ಕರ್ಕೊಂಡು ಬರಬೇಕು ಹೋಗಿ 3 2 1 ಗೋ टाइम अप ओके मदवे आदा ಹೆಂಗಸು म्हणत असताना तुमका कशे आयडेंटिफाय करतात यस एक्झॅक्टली कार्यमणी कोणाची कार्यमणी लंब असा ती विनर कोणाची मोठवी असा ती सेकंड शांती हो
कांय उलयचें म्हणून म्हणटना हांवें आतां कार्यामणी काडून लांबाय पळयचें पडटा म्हण चिंतलें. ओके, पयलें भोवमान वेता बायक ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರೆಂತ ಮಗು? प्रिन्सिया आका हे पयलें भोवमान येता आनी शोविनाक सेकंड भोवमान. म्हणजे पयलें भोवमान प्रिन्सियाक, सेकंड भोवमान शोविनाक मेळटा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. तुमी वचून बसका स्विकार करची. उपरांत आमी भोवमान दिता. हात खाली आसात न्ही, घट्ट 2 ताळयो दिवया. जनरल गेम भुरग्यांक व्हडांक म्हणून न्ही, स्त्रियांक दादल्यांक म्हणूनय न्ही, कोणायकी जाता. कोणाक सॉंग्स आयकोनचें पिशें आसा, पदां आयकोनचें पिशें आसा, या इल्ली जनरल नॉलेज बरी आसा, तांकां भोवमान मेळचे चान्सेस चड जातात. ओके ओके गी ओके गी येस ओके. जॅक्सन DJ हांगासर आसा, ताचे कडेन मस्त पदां आसात. ಹೇಳ್ತೇನೆ पयलीं हें पुरा संपयता एक फावटी कोंकणीचें. जॅक्सन DJ नम्मोंदिगिदारे जॅक्सन आसा, ताचे कडेन साबार पदां आसात. तो एक खंयचेंय पद तो घालता आसतना त्या पदांत खंयच्या वस्तूक पिक्चरायज केला. आतां खंयचोय एक सॉंग घालें तर जाल्यार त्या सॉंगांत खंयचें पिक्चरायजेशन केलां प्रमुख, ती वस्त तुमी हाडून येवंक जाय मुखार. कोण करेक्ट हाडून येता ती रावतात, कोण रॉंग हाडून येतात ती आउट जातात. ओके, क्लियर गी. एक सॉंग प्ले जाता, ताच्या की फुडें ह्या गेमांत कितलीं जाणां वांटेली जावंक जाय तांणी मुखार येजय पडटा. कितलेय जाणांक पुरांक आयल्यार कांय ತೊಂದರೆ ನಾ ಅಂತ ಆತ ಕನ್ನಡನ सांगता. DJ ಜಾಕ್ಸನ್ ಇದ್ದಾರೆ, ಅವರು ಕೆಲವು ಸಾಂಗ್ಸ್ ಪ್ಲೇ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಸಾಂಗ್ಸ್ ಪ್ಲೇ ಮಾಡುವಾಗ ಆ ಸಾಂಗ್ನಲ್ಲಿ ಏನನ್ನು ಪಿಕ್ಚರೈಸೇಷನ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್, ಈಗ ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಸಾಂಗಲ್ಲಿ ಗ್ಲಾಸ್ ಪಿಕ್ಚರೈಸೇಷನ್ ಮಾಡಿದಾರಾದರೆ ನೀವು ಎಲ್ಲಾದರೂ ಸಿಕ್ಕಿದ ಗ್ಲಾಸ್ ಲೋಟ ಅಥವಾ ಕಪ್ಪನ್ನು ತಗೊಂಡು ಬಂದರೆ ಆಗ್ತದೆ. ಓಕೆ, ಕ್ಲಿಯರ್ ಅಂತ ಯೋಚಿಸ್ತೇನೆ. ಜನರಲ್ ನಾಲೆಜ್ ಇದ್ದರೆ ಈ ಗೇಮು ತುಂಬ ಈಸಿಯಾಗಿ ವಿನ್ ಆಗ್ಬೋದು. ಈ ಗೇಮ್ನಲ್ಲಿ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಟ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಮನಸ್ಸಿರುವವರು ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ विनंती. दायकन मुखार या, मिनिमम 10 जाणां म्हणी मुखार येजय ना जाल्यार गेम चेंज करता. नेक्स्ट गेमाक आमी वसोंक जाता. भुरगीं मुखार आयल्यार कांय प्रॉब्लेम नात, व्हडो आयल्यार कांय प्रॉब्लेम नात, दादले स्त्रियो म्हातारी कुणी आयल्यार जाता. तुमकां इल्लेशें जनरल नॉलेज एका पदा विशयांत आसल्यार पुरो. ओके, बन्नी एक क्लोज आयला ताका तो प्रायज दिवन धाडचें म्हणजे चिंतात हांव. 10 काउंट करता. एटलिस्ट 5 जणांनी म्हणी उबे रावना जाल्यार गेम कॅन्सल. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. चारच आयल्यान 5 मुळा हांवें. चारच जाणां आयल्यान. भुरग्यांक येता नातल्या गेम कॅन्सल करता, गेम चेंज करता. या 5 आणि एक आयल्यार बरें जाता. ओके, येस कोणी हे येता. यंगस्टर्स का आले बसून पळयतात. बियर कशी ना, एटलिस्ट गेम्स म्हणी खेळया मुखार या. बियर आल्यार बियर पिवंक टायम जाता, गॅस येता म्हूण येता. आतां बियर ना न्ही, गेम्स खेळया. ओके, फर्स्ट सॉंग प्ले करता जॅक्सन. कोण वचून ती वस्त हाडटा ती ह्या गेमांत उरतात. कोण लास्ट येता तो आउट जाता. ओके, फर्स्ट सॉंग प्लीज. ओके, ऑडियन्साक सवाल, कोण लास्ट आयले? कोण लास्ट आयले? कशें केल्यार कशें पळोवना म्हणल्यार ए बाय. येस, ओके, राव तूं आउट जाला की ना म्हण कशें कळचें? ह्या सॉंगांत डॉमिनंटली काल्याक पिक्चरायज केला. चस्मा. आतां काळा म्हणटना सकाळी कुलिंगा साडी जाय म्हणून ना न्ही. ओके, चस्माक पिक्चरायज केला. चस्मा हाडला. सो सकाळी टास्क कंप्लीट केला, बट बाय लास्ट आयले तूं आउट जाताय. ओके,
सॉन्गची फर्स्ट लाईन येतं, क्या बात है क्या चीज है पैसा, क्या बात है क्या चीज है पैसा. पैसे चिल्लारे नोट कालेन जातात आणि मात्र लक्क मारले जायते वसंगुत ना मौशेकडे लो ओणकण गेलो नोट. ओके बाय लास्ट आयली तू आउट जाताय. ओके तू असं बसचे, बाकीच्या 4 जणांनी पैसे पाठी देऊनचे आणि राहूनचे. ओके चाकू नेक्स्ट सॉन्ग प्लीज. Oh, come to me. Oh, can't you see? होठों पे बेईमानियाँ कर ले थोड़ी नादानियाँ. होठों पे मनमानियाँ कर ले सेल्फ डिक्लेरेशन आउट झाल्या ती कित्याक लिपस्टिक मेळवणा. पिंक लिप्स म्हणतात ना, पिंक लिपस्टिक हाडल्यार जाता. सेकंड पिंक लिप्स घाल्ले लिपस्टिक कोणी आला तांकां आपण हाडल्यार जाता. ओके ओके एनिवे रिना बाई आउट झाल्या. ओके लिपस्टिक पाटीन दिया पाटी या. ओके 1 2 3 ते एक जण उरल्यात. नेक्स्ट सॉन्ग प्लीज. All I wanna say is turn the volume up in the speaker, pump up the bass like this. Where the blues at? All I wanna say is turn the volume up on your speakers, pump up the bass like this. Yo, Mr. DJ, hey party, hey party, yeah. काल जिंकतात. Pump up the bass like this. आज है Friday night मैं चलूं अपने friends के साथ. Platinum spinning wheels, मेरी boom boom car. लगा के ये राहुल ये आणि की जाऊ ना गेम. तुम्ही काल चिंतला आणि हांवें काल त्या सॉंगाक चिंतला म्हणून सांगया. गेम एंड जावन आणि की तुमकां तुमचे टास्क कंप्लीट करूया ते काय नाही करू नाटा. ओके ओके तानी आडिल्ले तांतू आसा ना म्हणून सांगा ना. काले म्हळ्यार ते काय नाही हाडला राहुल लास्ट आयला. जजमेंट करूंक आमकां आसा क्लियर. ओके स्टॉप द सॉन्ग. 4 बज गए कंचान बजून से 4 बज गए लेकिन पार्टी अभी बाकी है तंतु. लेकिन शॅम्पेन ते ये पिवनचे पुरा सांगला ते गायनी उदकाची बाटली ते ये पुरा हाडला. सो हांव कन्सिडर करता ते गायनी ते तशेंत चिंतला जाल्ल्यान वाच हाडलें जाल्यार तो विनर जातो स्ट्रेट अवे. ओके दोग जण उरल्यात. राहुल आउट जाता लास्ट आयलो. उदक हांगात ताल्ले न्ही बाबा थंय मुसोर गेलाय. ओके दोगूच उरल्यात. नेक्स्ट सॉन्ग प्लीज. కంగ్రాచులేషన్స్ జాను ఈ రాజంగ్ నీనే కుయిను ముద్దాద లేడీ డాను ఇడి ఏరియా బ్యూటీ నీను. सॉन्ग प्ले कर काले आनंद म्हाका ऐको ना. म्हाकाय ಗೊತ್ತು ना सत्य सांगता काले येता. కంగ్రాచులేషన్స్ జాను ఈ రాజంగ్ నీనే కుయిను ముద్దాద లేడీ డాను आता मुसोर काय येऊ ना ने वस्तू. బ్యూటీ నీను. तो आगी वर्ड मुखारे जागी पण प्ले कर सॉन्ग. ಇವಳು ಇಂದಿರಾನ ಊರಿನವಳೆ ಬ್ಯಾಂಗಲ್ ಬಂಗಾರಿ ಬ್ಯಾಂಗಲ್ ಬಂಗಾರಿ ओके ಬಂಗಾರಿ ಬ್ಯಾಂಗಲ್ दोघांच्या हातान बांगेला सागी. ಹೊಡುತ್ತುಲ್ಲ ಗೋರಿ ಬ್ಯಾಂಗಲ್ ಬಂಗಾರಿ ಬ್ಯಾಂಗಲ್ ಬಂಗಾರಿ ಬ್ಯಾಂಗಲ್ ಬಂಗಾರಿ ಹೊಡುತ್ತೆ ನಗಾರಿ ಫೀಲಿಂಗ್ ತೂರಿ ಗೋಲ್ಡನ್ ನಂಬರ್. अश्विन ने हाडला आणि तो दोन्ही बँगल बंगारी बंगाराचे बँगल आल्यार जाता जायते. आणि तो असा की बँगल ओके काउंट करूया. राव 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 आणि हाडला एक बँगल नाही एक बँगल पूण ते लेट हाडला. ओके सो ऑब्वियसली अश्विनाक बहुमान वेता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. वचून बसका स्वीकार करची. उपरांत आम्ही बहुमान दिता हे दळसो वेळ 1:45 जाल्यात. नेक्स्ट गेम नाका न्ही एरल. ओके आता
घराचे इतले बरें काम करी जाय तर जाल्यार साबार जाणांनी वर्ती सेवा हांगासर दिलेली आसा. आतां एरल आनी फेमिना दायकन तुमी मुखार येवचें आनी घराचें काम आपोरबायेच्या तरान करूंक कुमक केल्ल्या सर्वांक तांची मोगाची काणीक दिवंक ती आशेतात. हांव विनंती करतां, हांव नांवां उलयता आसतना तांणी मुखार येवच्याक विनंती करतां. ಈ ಮನೆಯ ಕೆಲಸವನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಲು ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದಂಥ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸಗಾರರಿಗೂ ಈ ಕುಟುಂಬ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಹೇಳಲು ಬಯಸ್ತಾ ಇದೆ. ನಾನೀಗ ಹೆಸರು ಕರೆದಾಗ ಈ ಕೆಲಸವನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಲು ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದಂಥ ಎಲ್ಲರೂ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಈ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಪೈಲ್ಲೆ ಯ ಗರಸೋ ಹಂಗ ಮುದ್ದೆ पहिले या घराचे इंजिनियरिंग प्लॅन करणं एक मस्त कशें आसा जाय म्हणून या कुटुंबाक सांगून दिवन आपूर बायेचे इंजिनियरिंग प्लॅन तुम्ही घर पळयत आसतना तुमकां बघता मस्त बरें जालां घर एरल. तर हांगासर ते इंजिनियर जावन सेवा दिलेले आसात. मनेस्त फेलिक्स वाल्टर फेर्नांडीस कायकंबा तुम्ही आसात तर जाल्यार दायकरन मुखार येवचें आनी एरल आनी फेमिना तावन बहु फामाद इंजिनियर आमच्या बचपा परिसरांत तांचें वर्तें नांव आसा. तांकां आमी शाबासकी पटयता आनी ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. घट्ट थाळयो दिवया आनी तांच्या मुखल्या प्रोजेक्ट्स आनी तांकां सर्व जैत आमी मागया. आतां एरल आनी फेमिना तांच्या मोगाचो गुर्त जावन एक कुशेची काणीक तांकां अर्पितात. तशेंच मेस्त जावन सेवा दिलेलो आसा. ಮೇಸ್ತ್ರಿಯಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿ ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ಕೆಲಸ ನಿರ್ವಹಿಸಿದಂಥ ನವೀನ್ ಅವರು ಇಲ್ಲಿದ್ರೆ ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕು ಹಾಗೂ ನಿಮ್ಮ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ನವೀನ್ ನೀವು ನಂದಿಸ್ತಾ. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪ್ಲಂಬಿಂಗ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಷಿಯನ್ ಜಾವನ್ನು ಸೇವಾ ದಿಲ್ಲೆಲೆ ಆಸಾತ್ ದುರ್ಗೇಶ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಟೀಮ್. ಪ್ಲಂಬಿಂಗ್ ಮತ್ತು ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಷಿಯನ್ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದಂಥ ದುರ್ಗೇಶ್ ಮತ್ತು ಟೀಮ್ ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಿಮ್ಮ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕು. ಫ್ಯಾಬ್ರಿಕೇಶನ್ ವರ್ಕ್ ಇಲ್ವಾ ದುರ್ಗೇಶನ್ ಟೀಮ್ ಅಸಾದ್ಗಿ ನಾನು ಫ್ಯಾಬ್ರಿಕೇಶನ್ ವರ್ಕ್ ನೆರವೇರಿಸಿದಂಥ आमचोच मॅक्सिम मारावीस तुम्ही मुखार येवचे आणि या कुटुंबाच्या तर्फेन मोगाची काणीक स्वीकार करच्याक विनंती करता. तशेंच कार्पेंटर जावन वुड वर्क केल्लो ಮನೇಸ್ ತಸ ದಿನೇಶ್ ಕಾರ್ಪೆಂಟರ್ ಆಗಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದಂಥ ದಿನೇಶ್ ಅವರು ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಿಮ್ಮ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕು. ಹಾಗೂ ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಕೆಲಸವನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಿದಂಥ ಅನಂತ ಇವರಿದ್ರೆ ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕು, ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕು. ಟೈಲ್ಸ್ ಅಳವಡಿಸಲು ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದಂಥ ಈ ಕೆಲಸವನ್ನು ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ನಿರ್ವಹಿಸಿದ ಬಾಲಕೃಷ್ಣ ಅವರು ನೀವಿದ್ರೆ ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕು. ಅಪೂರ್ಬಾಯचे ಇಂಟೀರಿಯರ್ ಕಾಮ್ ಕೆಲ ಶಿಲ್ಪಿ ನಿರ್ಮಾಣ ಅಂಡ್ ಟೀಮ್ ನೀವಿದ್ರೆ ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕು ಅಂತ ನಮ್ದು ವಿನಂತಿ ಇದೆ. उपरांत येतले तुम्ही कावारां भितर दवरा, उपरांत आयिल्ले जाल्यार तांकां दिव येता. 2 गेम्स आमी केल्ले, गेम्साची प्रायजां हांव आमी दिवया. अश्विन आणि तशेंच बाय क्रिस्टल आणि प्रिन्सिया आणि शर्विन. येस, प्रिन्सिया आणि शर्विन तुम्ही मुखार येवचे. 3 बहुमानां, 2 गेम्स 3 बहुमानां आमी दिता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स आपूर्बायेन तुम्ही या खेळांत वांटेली जाल्यात. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. सोमेस्त लागीं मेळून ती आसा घट्ट ताळयो दिवच्यो आनी या गेम्सांत वांटेली जाल्ल्यांक विनर्सांक बरें मागास जाय म्हणून विनंती करता. येदोळूस अत्रेक नासलो तो एक टेन्शनार आसलो, घडी आमी संभवया उडल तो म्हणलो देव बरें करूं म्हणून हांवें बारी टेन्शनार आसा, कांय रेडी करूं ना म्हणून. एरल मुखारे कोणाक सकट विसरालय तांकां हांव जराळ तरान म्हणटा. मागीर कोणाक सकट रेडी करनातले तांकां सोमेस्तांक हांगासर जमलेल्यांक हें घराचें कार्य करूंक कुमो केल्ल्यांक सगळ्यांक आतां एरल देव बरें करूं म्हणटा. देव बरो 2 पार दिवं तुमकां समेस्तांक. हांवें कागद बरोवन हाडले ते बरो भिजले टेन्शनान पळय हांगा. कितेंय जावं दी. थोडोसो वेळ खाण घेता, इल्लो चड जाल्यार म्हाका बक्षिया. मागीर कित्याक म्हळ्यार हो एक बरो संद्राप म्हाका मेळ्ळा म्हज्या आनी फेमिनाच्या तर्फेन थोड्या जाणांक देव बरें करूं. एक सिरियल येतालें पयलें, घर एक सपना म्हणून. थोड्यांक तें घर एक सपनच जावन आसता, थोड्यांक तें घर सपन एक आसा जावन एक घर जावन निर्माण जाता. तशेंच आमकांय एक सपन आसलें, आमचेंच म्हणलें एक घर जाय जें खंयसर आमकां आमच्या कुटुंबाक बांदून हाडी जाय म्हणलें. आनी ह्या पासत हांव आनी फेमिना आनी आमची कुटुंबा घरां
मागणी करीत आसल्या सबार एक 3-3.5 वर्सां आमी एक प्रार्थना आमी ब्रेस्तारा जेजू बाळकाच्या नोवेनांत आनी आवर प्रेयर्स हॅव बीन आन्सर्ड. आमकां वाडोय जेजू बाळका सत मेळ्ळो आनी आमकां बचपे सांजेच्या पांयां तळा आमकां एक सुबीत घर आमकां आसा जालें. त्या देखून ह्या वक्तां आमी धन्य देवाक काळजा गुंडा येतावन आमी उपकार बावडटा, आमी अर्गां दिता. ह्या आमच्या घराक आशिर्वचन बेंजार आनी मागण्याद्वारी बेसांव मागल्याक फादर जेसुराज डिकोस्टा हांकां हांव उपकार बावडटां आनी तशेंच गुरकार प्रतिनिधींक सहकार पाटयल्ल्यांक तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव आतां चिक्के वेळ काण घेता थोडो मूळ व्यक्तींचो उपकार बावडूंक. आतां आमी एक घर बांदूंक वयताना एज अ यंग एडल्ट्स एक अप्रोच दुसरें आसता आनी सिनियर एडल्ट्स अप्रोच दुसरें आसता. कित्याक म्हळ्यार सबार जाणां अंतमुस्त जाणांचो एक काली जावंक पुरो एक आयटम हाडूंक वा त्या एका कन्स्ट्रक्शन करचे एक टिमा कडेन ते अप्रोच दुसरेंच आसता. आमी येताना एक अप्रोच दुसरें, सिनियर्साचे अप्रोच दुसरें आसता. कित्याक सिनियर्सां कडेन ते मुखेलपणाची शाती आनी तांचे कडेन आसचो तो जाणवाय आनी तांचे कडेन आसचे ते एक अनुभव, तें भोव गरजेचें. तें आसल्यार तें ना जाल्यार आनी एक दुसरेंच एक आउटपूट येता आसलें कोण ना म्हणून म्हजे अभिप्राय. आनी तें एका जोगत्या मनशान आमकां फावो केला आनी ती जावन आसा आमची मम्मी लिडिया मॉरस. तिणें तिजो वावंट ह्या घराक दिला आनी तिका ह्या वक्ता देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार विशेश जावन कालें जालें भुरगें आसतना फेमिना सडावत भुरग्यां सांगातात आसता, बट थोडे पटी एक सायटार एकलो मनीस जायजेत पडटा न्ही. ते दाळा मम्मीन भुरग्याची देखरेख काण गेला, थोडे पटी ती आयल्या, थोडे पटी अशें करनत आसली आनी ते ताजें एक आउटपूट जावन तुमी आतां पळोवन आसा. तिका हांव देव बरें करूं म्हणटाय ह्या वक्ता. आनी ती एक आतां आमची मम्मी एक स्लॅब जाल्यार तिका एक 2 पिल्लर आसात थंय सायडीन बसल्यात. ते एकलो आसा फ्लॉयसन आनी एकलो फ्लॉयड मॉरस. मानेस्त फ्लॉयड मॉरस आनी फ्लॉयसन मॉरसाक ह्या वक्ता हांव देव बरें करूंक आशेतां. तांच्या विशयान सांगचें जाल्यार फ्लॉयसन इज अ पर्सन हू वील रिसर्च आयटम and he will do a deep thinking of that item before it comes to the place. एक खंयच्याय वस्तू जावन दी, एक 10 डॉक्युमेंटरी 10 व्हिडिओ पळयन आसतना तो एका कन्क्लुजनाक येना आनी ताजें आउटपूट बरेंच आसता. ताजें एक सेवा ह्या घराक ताणें दिला. आनी फ्लॉयड ताजें एक अपुरबायेचें तो ह्या परा नवें काम म्हणून बेंगलोर आसता वता करता, पूण त्या एका बिजी शेड्युलान ती तो हांगा येवन ताजें आय फॉर डिटेलाचें एक स्कील ताणें दाखयलां. फ्लॉयड मॉरस आनी फ्लॉयसन तुमकां दोगांक हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां ह्या वक्ता. पर एक इंस्टाग्रामांत हांवें एक शायरी पळयली. तांत तो शायर करतलो असो म्हणून आसलो. अगर खुदा ने तुम्हें एक अच्छी बीवी तुमको दिया है तो उससे बड़ा दौलतमंद आदमी दुनिया में नहीं हो सकता म्हणून. पूण हांवें ते इल्लें चेंज करता. अच्छी बीवी ने अच्छा फरिश्ता भेजा है तो उससे बड़ा दौलतमंद आदमी कोई नहीं हो सकता. आनी तो दौलतमंद आदमी आज हांव म्हणून हांव ह्या वक्ता खुशी पावता. कित्याक म्हळ्यार एका स्त्रियेन सायटाक येवंकचें करचें म्हळ्यार ते एक आतांच्या काळार ही जाल्यार पुरुश प्रधान समाजान नाही जाल्यार ते एक व्हडलें कामत म्हणून म्हाका देवल्या उपरांत कळ्ळां. कित्याक म्हळ्यार आनी ते एक स्त्री जर तर ताजें एक पोस्टमार्टम जावन आसतना काम आनी सक्कड पुरा म्हणून आसतना ते हांगा येवन ताजें तें हांव ताजे थोडे पटी ताज्या सांगात आसनातल्या वेळार त्या वताक रावन भुरग्याक सोडून हांगा येवन एक सोमाक जाय जे जाल्यार एक ताका एक जाय जाल्लें एक डिजायर्ड आउटपूट मेळाचें जाल्यार ताज्या फाटल्यान मस्त काम आसा. अँड ॲट दीस पॉयंट ऑफ टायम आय सॅल्यूट फेमिना मॉरस फॉर दीस वंडरफूल आउटपूट दॅट यू हॅव प्रोवायडेड. थँक्यू व्हेरी मच. आनी एक हांव धन्यवाद म्हणूंक आशेतां. आमचे एक ल्हानशें बुन्यादी फातोरी आसा. स्लॅब जालें पिल्लर जालें, एक बुन्यादी फातोरीक सोडूंक जायना. आनी परवां एक 10-15 वर्सां जातना व्हिडिओ पळयतना ताका हें पळोवंक मेळटा म्हणून बघता. आय थँक इवन ऑल्सो ॲट दीस पॉयंट ऑफ टायम. कित्याक म्हळ्यार तो ताजेच भाशेन आमकां एक एडवायस दितलो. खंय म्हणी अंगडीक वा खंय एक टायल्साचें शोरूम घे ना आनी एक शोरूमाक वयताना ताका आपोवन व्हरचें. तो ताजे इतल्याक आसता, खाता पियेता न्हिदता आरामेर आसता. आनी तेंचे एक जाय जे एट द एंड मोमेंट एक भुरग्याक सांबाळटना
तो एक अपुर्बायसो भुरगो आमकां फावो जाला आनी केदाळ तो आमच्या जिवनांत आयला गे ताजे उपरांत आमकां मस्त बरेपण आमकां पळोवंक मेळ्ळां. सो ॲट दीस पॉयंट ऑफ टायम आय थँक इवन माय सन एज वेल. ह्या बांदपा फाटल्यान साबार जाणांचे कामागारांचे कामेल्यांचे हात आसा नासतना हें बांदप वयर येवंक साथ दिसना. तें फकत एक बांदपच जावन आसता, घर न्ही म्हणून म्हजे एक ಅಭಿಪ್ರಾಯ. ಈ ಮನೆ ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ತುಂಬ ಜನರ ಶ್ರಮ ಮತ್ತು ಪರಿಶ್ರಮ ಹಾಗೂ ಅವರ ಒಂದು ಕರಕುಶಲತೆಯನ್ನು ನಾವು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಮೆಲುಕು ಹಾಕಲಿಕ್ಕೆ ನಾವು ಹೊರಟಿದ್ದೇವೆ. प्रत्येक जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा इंजिनियर वाल्टर फर्नांडीस आनी विशेष तरान देव बरें करूं म्हणटा तांचो पूत एल्स्टन फर्नांडीस, आर्किटेक्ट एल्स्टन फर्नांडीस. तांणी तांचे साबार परिहारां आनी डिझायन तांणी आमकां फावो केल्यांत आनी त्या एका दिशेन तांणी एक बरेंशें एक घराचें इंटिरियर जावंक पुरो एक्सटेरियर जावंक पुरो तांणी तें फावो केलां. हांव तांकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां. थँक्यू एल्स्टन, थँक्यू वाल्टर सर. आनी एक इंजिनियर म्हणटाना ताजो रायट हँड मॅन मेस्त स्टार्टींग बुनयादीतावन लास्ट 15 मेसारी आमकां ताणें बरो सहकार दिला. ताजें प्लास्टरींग टीम, सेंटरींग टीम, कास्टिंग टीम आनी ताजो फोरमॅन नवीन ताणें आमकां बरो एक सहकार दिला. सुबीत ताणें बरो बुनयादेचो एक घर बांदून दिला. तांकांय ह्या वक्तार देव बरें करूं म्हणून आशेतां. हांव देव बरें करूं म्हणटा मॅकॅनीक इलेक्ट्रीक प्लंबींग असो दुर्गेश. काले एक प्रॉब्लेम जाली, दुर्गेश एक पायप एक सम कर, दुर्गेश एक वायर सम कर म्हळ्यार ना म्हणना तो. हांव येता म्हणून एक सिरियस वॉयसांतूच म्हणटा पूण येता आनी आमकां तें फावो तें बरें तें करून दिता. ताकाय हांव ह्या वक्तार देव बरें करूं म्हणून आशेतां. ಈ ಮನೆಯ ಮುಂದಿನ ಬಾಗಿಲು, ಎದುರ್ದ ಬಾಗಿಲು, ಕುರುತ್ತ ಬಾಗಿಲು ಬೊಕ್ಕ ಕಂಡಿ ಐತ ಪೂರ ಮರತ್ತ ಬೇಲೆ ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾದ ಮಲ್ತು ಅವೇನು ಕಲ್ಪಿಸಾದ ಕೊಡ್ತೇರು ದಿನೇಶ್ ಆಚಾರ್ಲೆ ಇರೆಗಿಲ್ಲ ಯಾನ್ ಈ ಬರ್ತಡೆ ಆರಿನಿ ಇಪ್ಪರ್ ಅಂಡ ಯಾನ್ ಈ ಬರ್ತಡೆ एक सलमे संदा अंदले. ह्या घराचे फॅब्रिकेशन वर्क जावंक पुरो एक बलिश्ट एक गेट दिसता, अब्बराचे एक बांयचे एक ते पंजरा बरी केलां, बरो मजबूत दिसता. जन्लाचे जावंक पुरो, रुफिंगाचे जावंक पुरो, थोडे कडेन तुमकां गोत्त आसूंक आसचें ना म्हण दिसता बट किचनान ती थोडे पुरो जावंक पुरो. ते एक फॅब्रिकेशनाचे नितळाचे वर्क आनी भोव एक सुबीत रितीन तांणी फावो करून दिला. मॅक्स इंजिनियरींग हाजो मालक मॅक्सिम अराविस आनी तांचे टीम. तुमचे घराक जाय जाल्यार तांकां संपर्क करात, ते बरेच करून दितात. तांकांय हांव ह्या वक्तार देव बरें करूं म्हणून आशेतां. थँक्यू मॅक्सिम अंकल. आनी तशेंच देव बरें करूं म्हणटा अनंत तांणी सोबीत रितीन पेंटींग केलां जावंक पुरो. हें रुकाडा बरीत एक दिसता, थोडी म्हणटात रुकाडो दिसता म्हणून, पूण ते पेंटान तांणी करून दाखयलां, भोव सोबीत रितीन केलां. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच टायल्साचें वर्क तांणी केलां. बालकृष्णा टायल्स आनी ग्रनायट दोनूय वर्क तांणी केलां, भोव सोबीत रितीन केलां. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी थोडे स्पेशल मेन्शन्स हांव करूंक आशेतां. शिल्पी निर्माण एंड को प्लायवुडांत रॉयल इंटरलॉक हाजे मालक अब्दुल हमीद तांणी बरें इंटरलॉक आमकां आसा केला. A1 डेकोर तांणी POP आसा केला. आनी तशेंच एक विशेष देव बरें करूं स्टॅनी डिसोजा. स्टॅनी आमान आमकां 20 सक्तेचे ते मेस्कॉमाचे रेग्युलेशनाचे जावंक पुरो वा मिटराचे रिलेटेड जावंक पुरो भोव अपुरबायन रितीन तांणी आमकां तांचो सहकार आनी पाठिंबो दिला. तांकांय ह्या वक्तार हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां. थँक्यू स्टॅनी अंकल. तशेंच आनी थोडे जाण आसात हांगा संतोष आनी उदय आर्ला बैदेर ಅರೆಗ್ಲ ಯಾನ್ ಸೊಲ್ಮೆ ಸಂದ ಒಂದಿಲ್ಲೆ ಮಸ್ತಾರ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಲ್ದೇರ್ ಅಕೀರ್ ಮುಟ್ಟಲ ಅರೆಗ್ಲ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಅವರ್ ಫೈನಾನ್ಷಿಯರ್ ಆಲ್ಸೋ ಸನೋಜ್, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಫಾರ್ ಯುವರ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಟು ದಿಸ್ ವಂಡರ್ಫುಲ್ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್. आनी एक दोग जाणांक हांव मेन्शन करूंक आशेतां. हांगा आयरीबाय आसा, मागीर लुसीबाय आसा. लुसीबायन आमकां सुरवेर हांगा बांय कोणटाना उदकाक आनी पुरो मस्त हेल्प केला, तिकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयरीन बाय एक काले म्हळ्यार ना म्हणना ती, काले आयल्यार आयरीन बाय हे जाय म्हळ्यार ती ना म्हणना खंयच्याकी. त्या देखून तेकाय ह्या वक्ता बरो संदर्भ आसतना तिकाय हांव देव बरें करूं म्हणून आसता. तशेंच हांव फंक्शनांत आमकां हें पुरा घराचें म्हणून आसतना नेक्स्ट हांव फंक्शनाच्याक येता. फंक्शनांत आमकां फंक्शन एक सुबीत जायचें जाल्यार एक बरो एक थोड्यांचो सहकार आमकां आसा. हे आमकां स्टेज आनी अलंकार तुमी पळोवन आसात सुबीत, ते जावन आसात आमचे स्टेजाचे प्रोप्रायटर्स क्रास्ता अरेंजर्स वल्ल्याम. सुबीत एक डेकोरेशन करून दिलां आमच्या भुरग्याच्या बर्थडे खातीरच. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां. तशेंच शामियाना आनी इतर सवलत्यो तुमी आमकां दिला वेल्लंकनी अरेंजर्स, तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी सुबीत आमकां मार्गदर्शनाची उतरां आमच्या कुटुंबाक आनी आमच्या घराक तुमी
फावो केला सर आल्विन नोरोन्ना तुमकांय हांव थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं. तशेंच MC आसा केला फमाद म्हळ्यार मुस्तू फमाद बचपेंत रोशन फिरेरा तांणी बरें तांच्या उतरांनी रंगाळ केला तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच प्रवीण रॉड्रिगस तांणी तांचो सावंड आनी जनरेटर तुमी फावो केला आनी तशेंच DJ जॅक्सनाचे मधुर गितांनी ताणें आमकां नंदन केला तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमी सर्व हांगा जमा जाल्ले फोटो आनी विडियोग्राफी तुमकां हांवें चड कॉन्टॅक्ट करूं ना जाल्यारय तुमी तुमचें कितें आसा तें डेडिकेशन तुमी दाखयलां. नेल्सन फोटोग्राफी फेसबूक ओपन केल्यार नेल्सन फोटोग्राफीच दिसता म्हाका थोड्या फावटी तितलो सुबीत करून काडटात. तुमचे आमकां सहकार दिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगा जमा आसल्या तुमी सक्कट सैरी दैरी आमची येरमाळची फिरगसगारां जावंक पुरो कुटुंबाकारां उडपी तावन आयल्यांत मागीर मुंबय तावन आयल्यांत फेमिनाची कुटुंबाकारां म्हजी कुटुंबाकारां तांकां सर्वांक एकाच उतरान कोणायक चड नासतना तें म्हाका एक प्रॉम्प्ट मेळ्ळें एक मिस जालें. स्टॅनियम पेरमुदेसो स्टॅनियमान आमकां भोव सोबीत कॅटरिंग आसा केलां ताजे मालक तो महिमा कॅटरर्स तांकांय हांव सोडूंक जायना पूण बरें जालें म्हाका एक प्रॉम्प्ट मेळ्ळें आनी हांवें तें सांगूंक म्हाका फावो जालें. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या आनी फेमिनाच्या तर्फेन. तशेंच कोणाक हांव सोडिनासतना एकाच सुत्रान देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच म्हणटा. ओके एरलाच्या उतरांनी आयकत आसतना वस्तू जावन दी मनशांक जावन दी ताणें इतलें बरें करून वर्णिल्लें की आनी मुखलीं घरां बांदता आसतना ताणें कोणाक हायर केलां तांकां हायर करया म्हूण बगलें न्ही गे वयम भोव अपूर्बायाच्या उतरांनी कोणायकी सोडिनासतना अपूर्बायेन हांगासर मुखार येवन तयाराय केल्ल्याच्या की वर्त्या रितीन हांगासर सुमेस्तांक एरल आनी फेमिनान सांगता मेळोन देव बरें करूं म्हणा. तुमकांय आमकां हांगासर येवन ह्या कार्यांत वांटेली जावंक अवकाश दिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. समेस्ताचे तर्फेन तुमकां बरें मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तर कार्याच्या आखरेक आमी पावल्या. आमी आतां ह्या कार्याचें जेवण सेवंक वता. जेवण सेवंक वयच्या आदीं आमी सेवंक वयच्या जेवणाचेर देवाची आशिर्वादां मागचें गरजेचें. विनंती करता सिस्टर तुमी ह्या जेवणाचेर देवाची आशिर्वादां मागा जाय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करता. दयकरून समेस्तांनी उबे रावचें आनी आमी सेवंक वयच्या जेवणाचेर देवाची आशिर्वादां मागून घेजय म्हूण विनंती करता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सौम्य देवा तुवें एरालाक आनी फेमिनाक आशिर्वादांनी भरलाय आनी हें नवें घर उक्तें करूंक तांकां फाव केलें. तशेंच तांकां एक भुरगें तुवें फाव केलाय आनी सर रितीन तुवें आशिर्वाद दिसलाय. देखून तुका आमी अर्गां दिता. तांणी फिरगजेंत नवें घर उक्तें करतना ह्या वाड्याक तशेंच ह्या फिरगजेकी ती आदार दिवन दी. इगर्जेच्या सुमार संघ संस्थे आसात हांगा हांवें आज आयकल्या प्रमाणे तातूंय तांणी पार्ट घेवन एक आदर्श कुटुंब ते बांदून हाडून दी म्हण हांव तुजे लागीं मागतां. तशेंच हें घर उक्तें करूंक कोणें सहकार दिला आनी तांकां खूब मोग केला तांकांय तूं आशिर्वाद दी आनी बरें म्हणून आमी मागता तुजे लागीं. आतां सोम्यान शिकयल्लें मागणें आमी म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकयल्या बक्षितां तशें आमच्या भातां बसूस आनी आमकां ताळडेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार आमेन. तशेंच सायबीण माये कडेन आमी मागया ती तांच्या सांगता आसून तांकां सर्व रितीनी सांबाळून व्हरून दी म्हण आमी मागया. नमान मरये कृपेन मुरुल्ले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जेवसीचें जेजो संता मरिये देवाच्या महिमा खातीर विनंती कर आतां आनी मरणाच्या वेळी आमेन. आनंद बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक सदी तसत आनी सर्वत आमेन. बापाचे नवे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. जेवणाचेर मागणें चलोवन मेल्ल्या आनी ह्या कुटुंबाक बरें मागिल्ल्या सिस्टर शालिनी तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. घरचो येजमान एरल
आणि फेमिना मुखार सरतात आणि जमलेल्या समेस्तांक जेवणाक आपोवणें दितात. समेस्तांक हांगा जमलेल्यांक हांव जेवणाक आपोवणें दितां. देव बरें करूं. Juntos volar, dados caete varevana, जीव मुजो नाचता उडता, तुझे विशीं स्वप्नां विकता. काळीज मुझे मोगा, तू कसला गोंधळा, काळीज मुझे मोगा, तू कसला गोंधळा. Yo moga yo tu Tarzan muja Yo moga yo tu Papan muja Yo moga yo tu Tarzan muja Yo moga yo tu Papan muja काळजा रावले रात रुपणे तुझे हावाता पिंतूर जाऊन पिंजरायता सांगा तुझो की म्हाका तुका शिवलायलो राखय नाका आज म्हाका आयक मोगा सोलो सांगा तुझो की म्हाका तुका शिवलायलो राखय नाका आज म्हाका आयक मोगा सोलो तुझ्या परिचयच्या त्या नाजूक नयनांनी मोगा तू खाली पळय काळजा रावले रात रुपणे तुझे हावाता
Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money as long as I can feel the beat. I don't need no money as long as I keep dancing. Come on, turn the radio on. It's Saturday and I won't be long. Gotta paint my nails, put my high heels on. It's Saturday and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money as long as I can feel the beat. I don't need no money as long as I keep dancing. I don't need no money. आज ही के दिन हमने तुमको रब से पाया था, जन्नत से तो साथ में खुशियाँ कितनी लाया था। हो आसमानों को छू ले तू, ये दुआ हमारी है। अपनी उम्र भी हमने तो हंस कर तुम पे वारी है तेरे जन्म का ये शुभ दिन, 100 बार आए ये शुभ दिन। ख्वाब पूरे हो तुम्हारे, अरमा इस दिल का। तुमको मुबारक हो ये पल अपने जन्मदिन का। भव्य तो जान से प्यारा, तो है संसार हमारा है। भव्य तो जान से प्यारा, तो ये संसार हमारा है। आज तुम्हारा है जन्मदिन, दुआ ये होठों पर। आज तुम्हारा है जन्मदिन, दुआ ये होठों पर। मुस्कुराते तुम रहो फूलों सा खिलकर।